सुरवातीक आमी गायन करुया A5 आत्म्या सोतान बापा. भुरग्या भोवतीन सोमल्या गायन करून येता विस्वास दवरून येता बापा मुखार येता. भुरग्या भोवतीन सोमल्या गायन करून येता विस्वास दवरून येता बापा मुखार येता. आत्म्यान सोतान बापा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे हे नावेन आमेन. आमच्या सुम्य जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एक बोट तुमचे सवे आसूं. अपुर्बायेच्या भयणी भावानो, आयज साद्या काळाचो 16वो आयतार आनी आमच्या धर्म प्रांतांत आमी स्वयंभा प्रमाणे कुटुंब येवजण प्रचाराचो आयतार म्हूण पाळटा. देव जावन आसा जिविताचो ओरोम आनी रोचणार. देवान आपले खेरीत येवजणेन लग्न संस्कारा उद्देशी नवें जिवीत जल्मा हाडूंक आनी तें सांबाळूंक फावो केलें. लग्न संस्कार घेतलोल्यांनी देवान फावो केल्ल्या स्वयंभा प्रमाणे कुटुंब येवजण पाळून जिविताचे संस्कृतायेक पाठिंबो दिवंक जाय. तर हे पवित्र मिसाचे भेटेंत वांटो घेतना जिविताचें पवित्रपण वळखून ह्या सेवा धर्मांचो विशय जिवीत सांबाळुया, भरवासो किरलावया. हाचें वर्तेपण जियोंक आमकां कृपा मागुया. तशेंच ह्या उत्सवीक वर्सान आमी आसावन देखून जुलायचे 21 ते 26 पर्यंत विद्यार्थ्यांचो उत्सव समारंभता. आपलें शिकोवप करतना जिवीत एक मोलाचें देवाचें देणें म्हूण तांणी खोलायेन वळखूंक आपल्या जिविताची राखण करूंक आनी तें मोगान वाडोवंक तांकां कृपा मागुया. ह्या सेवा धर्माचो विशय मनांत धरून आनी आमची इंतेसांवां आमी देवा मुखार उबारुया आनी हे मिसाच्या बलिदानान आमी वांटो घेवया. म्हज्या मोगाच्या भावान भयणो, हे पवित्र रितीन फावत हे परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. सगळीं म्हणुया, हांव पातकी सरपदीदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तणान उच्चारून वायट आदारान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यान सदां सांकवार मरे सगळे देवतांत भोगता आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदीदार देव, आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बगसूं, आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं.
महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्वदिदारा देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या दर वैभवाक वासत आमी तुका वाखाणटा. तुमया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शेळी, तूं संवसाराचे पाप काडटाय. आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या जाय बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया. कणवाल्या बापा, तुज्या भुरग्यांचेर दयाळ दिश्ट घाल. तुजे कृपेचें देण्यांनी तांकां अदीक अदीक भर. भावार्थान, भरवशान आनी मोगान तांकां उर्बेवंत कर. आनी तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक तांकां थीर आनी जागृत करून दवर. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजू चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी मामरेच्या शिंदूर रुखाशी आब्रामाक सोर्वेस्पोर दिश्टी पडलो. आब्राम दिसाच्या चड गोरमेच्या वेळार तोंबूच्या दारार बसलो आसलो. वयर पळोवन आपणा बोगलेक तेक मनीस उबे आसलोले ताणें देखले. तांकां पडलेना फुडें तोंबूच्या दारायलो उठून तो तांकां मेलूंक धांवलो आनी दोडणीर सोरपटून ताणें म्हणलें, सायबा, हांव तुका मानवलां जाल्यार तुज्या चाकरा सोरशिल्लो कोटसोरूं नाका म्हूण हांव प्रार्थना. म्हाका इल्लेशें उदक हाडून दी. तुमी तुमचे पांय धुवात आनी रुखा पोंदाक आड पडात. इल्लो उंडो हाडटा आनी तुमी फुडें वेचे आदीं तो खावून गोठाय घेयात. ह्याच पासत तुमच्या चाकराच्या गोराशी तुमी पावल्यात. तांणी म्हणलें, बरें, तुका जाय तशें कर. म्हणटोच आब्राम सारा रावताली त्या तुंबुशी तिका सांगूंक सोडसोडीत गेलो. ताणें म्हणलें, सोट कोन्न पिताची 3 मापां मोल आनी भाकऱ्यो कर. उपरांत गोरवाशीन धांवून ताणें एक तोणतोणीत आनी बरेंशें पाटकुलें घेतलें आनी सेवका लागीं दिलें. ताणें तें रोकडेंच रांदलें. तेन्ना दोय, दूद आनी रांदलोलें पाटकुलें घेवन ताणें तीं तांचे मुखार मांडलीं. ते जेवूंक लागले आनी तो तांचेशी रुखा बोगलेक उबो रावलो. तांणी ताका विचारलें, सारा, तुजी बायल खंय आसा? ताणें जबाब दिलो, ती भितर आसा. तेन्ना पावण्या म्हणलें, फुडल्या वर्सा चुकयनासतना हांव तुमगेर परतून येतलो. तेन्ना साराक तुजे घरकान्नीक एक भुरगो जातलो. देवाचें उतर हें. देवाचे छोडकार. आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्परा, तुज्या तोंबूंत बिडार करूंक कोणाक तांकूत? सगळीं म्हणुया, सर्वेस्परा, तुज्या तोंबूंत बिडार करूंक कोणाक तांकूत? चुकी विणीन भोंवता, न्याय नितीन चलता,
कालचान तावन सोत उलयता आपले जिबेन पेल्याचेर बोंगलाटां घालिना असल्याच मनशाक जाबाब सर्वेस्परा तुज्या तुंबून बिडार करूंक कोणाक तांकूत पेल्याक कसलेंच वायट करिना आपल्या भावाचेर लोचंदा घालिना कोटा नसत्या मनशांक कांटाळटा पूण सर्वेस्पराची भोक्ती कोतल्यांक मानान लेखता असल्याच मनशाक जाबाब सर्वेस्परा तुज्या तुंबून बिडार करूंक कोणाक तांकूत उश्णें दिता वाड घेना लोन्स खावंक कबूल ना निरोपराधीक वायट करिना असल्याच मनशाक जो मनीस असो चलता तो तीर आसतलो सदांकाल जाबाब सर्वेस्परा तुज्या तुंबून बिडार करूंक कोणाक तांकूत बागेवन पावलून कॉलोस्कारांक बरयलोलें चिटीवेलें वाचप बावा भयणीनो तुमचे खातीर हांव आतां खोश सोंसतां ते कुशालकायेन सोंसतां आनी हे भाशेन क्रिस्ताचे कुश्टांक कितें उणें आसा ताचें माप ताचे कुडी खातीर मुणगे पवित्र सोबे खातीर हांव म्हजे कुडींत बरोवन हाडटां तुमकां आपलो संदेश परगट करचें काम देवान म्हजे आदीन केलें तेन्ना हांव पवित्र सोबेचो चाकोर जालो हो काळांच्या आनी पिणकांच्या ओरोंबाक तावन लिपोवन दवरलेलो गूट पूण आतां देवाच्या भक्तांक तो दाखोळ केला तो तांकां उक्तो करूंक आनी ओन भावात्यांक ताची पोरजोळीत मोहिमा दाखोवंक देवाची खुशी जाली हो गूट म्हणल्यार तुमचे सोवे आसा तो क्रिस्त मोहिमेचो बोरवांसो ह्या क्रिस्ताक आमी परगट्टाव आनी सगळे जाणवायेन जेजू क्रिस्ता सोवे सगळी सोपून जावचे खातीर सगळ्या मनशांक आमी शिकयता आनी शिडकायता देवाचें उतोरें उद्गाराक सगळीं उबी रावया बोऱ्या आनी उदार काळजान देवाचें उतर आयकून ते सांबाळटात आनी आपले तिरायेक लागून पीक दितात ती खरेंच सुभागी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान जेजू एका गांवांत भितर सरलो आनी मार्ता नांवाचे एके बायलेन आपल्या घरांत ताका सन्मान केलो तिका मारिया म्हणलेली एक भयण आसली ती सम्याचें उतर आयकूंक ताचे पांयां लागीं बसून रावली पूण मार्ता घरच्या राटींनी बारी हारपीत जाताली ताच्या फुड्यांत येवन तिणें म्हणलें जेवणाचो सगळो भार म्हजे भयणीन म्हजेरूच सोडलो म्हूण
तुका कांयच पडूंक ना. येवन हात बोट घाल म्हूण सांग तर तिका. आनी परतीपाडून सोम्यान म्हणलें, मारता मारता, कितल्या वस्तूंची म्हण धास्ती तुका, पूण थोड्योच वस्तू वो एकूच गरजेची. मारयेन बरो तो वांटो विंचून काडला आनी कोणाकूच तिचे लागचो तो कान घेवचो ना. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमाने. प्रितीच्या भावान भयणो, एक कॅथोलिक मिशनर आफ्रिकाच्या एक भितरल्या एक खेड्या गांवांत आपलें कार्य करतालो. आनी तो जायतो मिशनरी वर्क करता आसतना ताणें थंय जायते जाणांक बावतिजम दिलें आनी कॅथोलीक पवित्र सभेन ताणें भितर हाडलें. आनी थंय ताणें एक पवित्र सभाय बांदली, एक फिरगोज बांदली, मागीर एक स्कूल आनी एक मेडिकल देखून ताणें बांदलें. आनी हें सगळें काम करून, जायतें काम करून वावर करून एक दीस ताका कसलें तरी दुयेंस जाता आनी ताका परतून ताच्या गांवघरा वचूंक पडटा ट्रिटमेंटाक लागून. आनी जायत्या म्हयन्यांनी जेन्ना ताचें ट्रिटमेंट जाले उपरांत तो बरो जावन परतून येता, तो परतून येवन जेन्ना तो पळयता तो तो थंय तें कितें घडलां तें पळोवन तो निराश जाता. कित्याक हें सगळें ताणें कितें बांदलोलें, ती फिरगोज बांदलोली, ती आतां कॅथोलीक जावन ती इव्हेंजलिकल जाल्ली म्हूण तो तें पळोवन तो निराश जाता. आनी तो चिंतूंक पडटा, हांवें कितें वायट केलां काय, कितें सारकें जावंक ना, वॉट वेंट रॉंग. आनी तो चिंतूंक लागता. आनी एक दीस ताका एक बायले कडल्यान जबाब मेळटा. तो म्हणल्यार ती म्हणटा, फादर, तुवें आमचे मदें जायतें काम केलें, तुवें आमचे मदें आमकां जेवण खाण न्हेसण दिलें, आमकां फिरगोज बांदून दिली, स्कूल बांदून दिलें, पूण फादर तुवें एकूच काम करूंक ना, तें म्हणल्यार तुवें हे सेवे चाकरी केली खरी, पूण हे सेवे चाकरीचो धन्याक तुवें ताची ओळख आमकां दिवंक ना. ओय म्हाज्या भावान भयणो, जायते फावटी आमी आमचे जिवितांत जायतें बरें काम करतात, पूण आमी जेन्ना देवाचें काम करता आसतना जायते फावटी आमी देवाकूच विसरतात. आयजचो शुभ वर्तमान आमकां तेंच दाखयता. आमकां आयज 2 भयणीची खबर मेळटा, मार्था आनी मारिया. आनी आमी जाणाव की जेजूक हो घरा बरोच लागशिल्लो, तो तांकां बरो अपुरबायेचो. आनी आमी दुसरे वाचपान पळयत जाल्यार जेजू थंय जायते फावटी वयता. आनी तांच्या भावाक देखून आमी जाणाव जेजून मरणांतलो जिवंत केल्लो तें आमी पळयता जिवाच्या शुभ वर्तमानांत. आनी मोगाच्या भावान भयणो, जेन्ना आमी हे आयचे दोनी भयणी मदें पळयता तेन्ना मार्था आपलें जिवीत तिका कांयच वायट कांयच हें ना, पूण ती जेजू आयला म्हूण आख्खेंच बरें करूंक सोदता. ती सेवा करूंकूच ती सेवेंतूच बुडलोली आसता. आनी आमी एके सायडीन पळयतात मारिया, जी जेजूच्या पांयां सरशी बसलेली आसा ती. आनी आमी पळयत जाल्यार जायते फावटी आमी जेन्ना हो शुभ वर्तमान वाचतात म्हाज्या भावान भयणो, आमी केन्ना केन्ना डिफरन्शिएट करतात की मार्था आनी मारिया मदें. मार्थाक आमी चडशें संवसारीक वस्तूंचीच म्हणून आमी मानतात, आनी मारिया जावन आसा ती मागण्याची देवाच्या जेजू बरेन रावपाची एक मनीस म्हूण आमी मानतात. पूण आयज आमकां ह्या वाचपांतल्यान जेजू दाखोवंक सोदता की आमी सेवा करतात खरी, पूण आमी सेवा करतात ती करता आसतना पयलीं आमी जेजू लागीं आमी रिगूंक गरजेचें. देखून आमी आमच्या जिवितांत मोगाच्या भावान भयणो
कांय डिफरन्शिएट करून शिरी पडना. मार्ताय कितें करता तें काम सारकें आनी मारिये कितें करता तें सामकें, आनी दोनी आमच्या जिवितांत आसूंक गरजेचें. आनी पयलें म्हणल्यार जेजू व्हडलो आमी जेजू लागीं रिगून रावंक गरजेचें, जशें मारिया रिगून रावलें ते भाशेन. आनी घोडे पवित्र पुस्तकांत आमकां मेळना आसत खरें, पूण आमी जाणव घोडे मागीर फुडाराक घोडे मारियान आपलें जिवितांतल्यान जेजूक परगटलो आसतलो, कित्याक ती जेजूच्या उतरां आयकताली आनी ताणें आपलें जिवीत सेवे चाकरेंत घातलें आसतलें. आयज मोगाच्या भावान भयणो, आमच्या जिविताचेर नदर मारुया. जायते फावटी आमी करतात बरें काम, पूण आमी जायते फावटी हें बरें काम करता आसतना आमच्या देवाक विसरतात. आयज जेजू आमकां हेंच करूंक आपयता. मार्कूचे शुभ वर्तमानांत आमकां तेंच मेळटा. मार्कूचे शुभ वर्तमान 3रा विस्वरांत 14व्या ओळींत मार्कू आमकां सांगता न्हू, जेजून आपणा बरोबर रावूंक आनी मागीर प्रवचन करूंक ताणें 12 जाणांक विंचून नेमले. आनी हेंच जावन आसा जेजूचें कार्य. पयले सुवातेर आमी जेजूच्या कार्यांत भितर सरतलीं जाल्यार मोगाच्या भावान भयणो, ताचे लागीं वेळ सारून ताका पयलो अणभवूंक गरजेचो. आनी आयचो शुभ वर्तमान आमकां हेंच करूंक आपयता, आमच्या मागण्याचेर भर घालूंक आपयता. आमचें मागणें कसलें काय, आमी जेजू लागीं चिटकून रावतात. हे मागण्याचो इफेक्ट हो असो कितें आसूं जाय. हे मागण्याचो इफेक्ट जावंक जाय आमची सेवा. मागण्यांतल्यान आमची सेवा येवंक जाय. ताकाच लागून आमी पळयता, जेन्ना आमी मारता ती पयलीच सेवा करूंक लागता, ती मागीर उचांबडूच जाता. कित्याक ती सेवा तेची इंटेन्शन बरें आसा, पूण ती मागीर उचांबड जाता. कित्याक ती ब्लेम करूंक लागता. आपली भयण आपणाक आदार दिवचे खातीर थंय बसून आसा आनी ती सांगता, जेजू सांगता तिका हात बोट घाल म्हूण. पूण जेजू म्हणटा ना, पयलीं तेणी कितें विचून काडलां तें सारकें. पयलीं आपणाचें मिन्स आपणाक पळोवन आनी तातूंतल्यानूच सेवा चाकरी भायर येवंक जाय आनी ती कंटिन्यू जावंक जाय. भाग्यवान विन्संट डे पॉल देखून तशेंच म्हणटालो आपल्याच्या दुसऱ्या भावांक म्हणटालो, जेन्ना तुमी मागण्यांत बसला आसतना मागणें करता आसतना घोडे एक भिकारी आयलो जेवण मागूंक, तुमचें मागणें सर आनी ते भिकाऱ्याक जेवण दी. म्हणजे कितें, मागणें इम्पोर्टंट म्हूण न्हय अशें कांय म्हणून आसलो तो म्हणटा हे मागण्याचो इफेक्ट जावन आसा. हें मागणें तुजे सेवे चाकरेंतल्यान कंटिन्यू जावंक गरजेचें. मोगाच्या भावान भयणो, आयज आमी कितें कसले मागण्या करतात, आमी मिसाक येतात, आमी रोजार करतात, ताचो इफेक्ट तो कंटिन्यू जावंक गरजेचो, तो मुखार वचोंक गरजेचो. आनी तो कसो, आमची सेवे चाकरेंतल्यान. आमची सेवा चाकरी बी जावंक जाय एक मागण्याची. तातूंतल्यानूच आमी दुसऱ्यांक जेजू दिवंक फावो. तातूंतल्यान आमी दुसऱ्यांक जेजूचो रूपकार जावंक फावो. तर आमी आयच्या वाचपाचेर नियाळ करता आसतना हेंच मागणें करुया. आमी पयले सुवातेर जेजूक अणभवूंक, जेजूक आमच्या काळजांत अणभवया, ताचे जिवितांत आमी रिगून रावया आनी आमचें जिवीत जेजू भाशेन करुया. आनी तातूंतल्यानूच आमी सेवा चाकरी करून जेजूक दुसऱ्यांक दिवंक आमी वावरुया. आमी सगळीं उबीं रावया आनी आमच्या भावार्थाची उच्चारणी करुया. स्वात मानता देवा, सर्पदिदार बापा, सगळ्यांच्या असणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पिता आमच्या सुम्या, तो पवित्र आज्ञा वरी घर सांबाळलो, आंकवार मागीर हांवें जल्मलो, पोंच काळात ताणें कोस सोंसलें, ताका कुर्सा जोडलो, तो मेलां देखून किबलो, तो मेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा जिवन जालो, सर्गार चडलो, सर्पदिदार देवा बापाच्या पुसलाय, तुयें जिवन मेल्यांची सुबी करूंक येतलो. स्वत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभी, भक्ताचो एकठार, पातकांचें बगसणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. सैमा प्रमाणे कुटुंब येवजण आमच्या घराब्यांत गो बायलेन ताची खोलायेन खरी समजणी घेवंक आनी देवाचे येवजणे प्रमाणे आपलें लग्नीक जिवीत जियोंक आदार मागुया. कांय आमच्यो गरजो बापा मुखार आमी दवरुया.
आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी आपले पोरजेक देवाच्या उजवाडान शिकवण दिताना सैमा पोरमोणे देवाक फावो केल्ले कुटुंबीक येवजणेचो प्रचार करूंक आनी लग्न संस्कार घेवंक तयार करतल्यांक हे येवजणेंत व्हडतेपण दाखोवंक तांकां देवाची कृपा मागुया. आयकून घे बापा. राजकारण बरे भाशेन चलोवंक जबाबदारी आसलोल्यांनी संवसारी उपायांचेर न्हय पूण देवान दिलोल्या सैमा पोरमोणे कुटुंब येवजणेचेर भर घालूंक प्रचार करूंक आनी ती पालूंक आदार दिवंक तांकां देवाची जानवाय मागुया. आमची मागणी आयकून घे बाबा. लग्न संवसाराची तयारी चालू आसतना कुटुंब सेवा केंद्र मार्गदर्शन दितना व्हंकले न्हवऱ्याक सैमा पोरमोणे कुटुंब येवजणे विशीं बारीकसाणेन शिकवण दितात तेन्ना तांणी ती शिताबेन आनी जागृतायेन मानून घेवंक तांकां काळजा मोनाचो उजवाड मागुया. आमची मागणी आयकून घे बाबा. ह्या आधुनीक काळांत जायते तरेचे कुडियाड सोंप्या येवजण्याचो आनी उपायांचो प्रचार केल्लो दिसता तेन्ना जेजूच्या पांयाशी बसून देवाची येवजण कितें ती आमच्या क्रिस्ती कुटुंबांनी नियाळूंक जिवीत सांबाळूंक आनी बरवसो किरलावंक सगल्यांक काळजा मोनाचो देवाचो उजवाड मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. आयज विद्यार्थ्याचो उत्सव पालतना आमच्या भुरग्यांनी शिकवणेचो बरो फायदो काडूंक जिवितांत खाशेलेपण वळखूंक आनी जिविताचे संस्कृतायेचेर येतोल्या दुस्मानाच्या फासांत पडना जावंक पवित्र आत्म्याची जानवाय आनी उजवाड तांकां मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. ओगीपणी आमी आमच्या काळजान मागणी मनात असली मागणी देवा मुखार आमी उबारुया. देवा जिविताच्या रचणारा जिवीत सांबाळूंक तुवें फावो केल्ली सैमा प्रमाणे कुटुंब येवजण आमच्या कुटुंबान लग्न संस्कार घेतलेल्यांनी समजूंक आनी पाळूंक तांचो बरवसो मजबूत कर. हे दिशेन तुजेशी हाडलेल्या आमच्या मागण्याक आमी आनी गुप्ती आमच्या काळजा मनांत आसलेल्या गरजांक तुजी खुशी जाल्यार दयेन कान दी. क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. पेटोवणेच्या वेळार आमी गीत गावया C39 उंड्या आनी सोऱ्या बोरी.
म्हज्या भावान भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पदिदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र देवाक सवेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आदी मागां वेगवेगळ्यो बळयो तुका भेटोवंक तुजे परजेक तुवें फरमायलोलें. ते सगल्यो आतां संपून जेजूच्या एकाच बलिदानांत तुवें संपूर्णाय पावयली. तोच जेजूचो योद्न आज आमी तुका भक्तीन भोमतांव तो दोयेन तूं मानून घे. आनी जशें पुर्वीं आबेलाच्या देण्याचेर तुवें आशिर्वाद घालो, तशेंच आतां आमची जण एकल्यान केल्ली भेटवणी पवित्र कर आनी ती समेस्तांचे सोडवणेक फायद्याची जावं दी. क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पदिदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातका वरवीं तुजीं भुरगीं तुजी इश्टागत सोडून पयस गेलीं, तरी तुज्या पुताच्या रगता वरवीं आनी पवित्र आत्म्याचे पदवेन तुवें तांकां परतून तुजे वेंगीन घेतलीं. जसो तुज्या पुता आनी पवित्र आत्म्या बरोबर तूं बापा संपूर्णायेन एक, तशींच तीं संपूर्णायेन एक जावच्याक तुजे पवित्र सभेंत तूं तांकां एकठायताय. तुज्या जिनसांवार कर्तृत्वांनी तुजी जाणबाय वाखाणच्याक तूं तांकां तुजी पोरसां जावंक आपयताय. तांकां तूं क्रिस्ताची कूड आनी पवित्र आत्म्याचें मंदीर करताय. देखून देवदूतांच्या सर्व दरबारां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पळयत, तूंच त्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पळयत कर म्हूण हांवें मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरून सुसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काळज घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काळज, नव्या आनी ससनी कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार ताचो गोट पर गोटुया. आमी समोरता तुजें पुनर्जन्म पूण आमी परगोडटा. तुज्या येण्याक आमी वतरेकता.
बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणीन उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सरुणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परात आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिमिया आमच्या आदारी गवळी बापा आनी सगळ्या आदनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पळजळीत मोकामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण मागता. आंकवार मारे देवाची माये सांगाती तिच्या पती भाग्यवंत चुजे, भाग्यवंत धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताणें पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अतिरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पथकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्य जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजू चलयताय सासणाच्या सासना. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे येसावें आसूं. एकामेकाक जेजू क्रिस्ताची शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटले, आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळी सुभागी. तुवें म्हज्या पिरांचेर म्हाका पावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा बेलार आमी गीत गावया. D7 देव जाता मनशाचें खाण. देव जाता मनशाचें खाण, लिपलो उड्या रुपान, ताणें वाडे मुखेल्या पियोंक दिले तानेल्या. ताचो मायमो मिटमेर नाशिल्लो, ताचो मायमो मिटमेर नाशिल्लो.
आपल्या विजवितांचो तो आमकां उगडास दवरता. सर्वीसपर माय मोगाचो आनी काकलुतीन भरलेलो आपली भक्ती करतल्यांक तो जेवंक खावंक दिता. प्रार्थया. देवा आमच्या बापा, तुज्या भुरग्यांचेर माय मोगाची दिश्ट घाल. सर्गीच्या जण्यांनी तुवें आमकां भरलें, तर आदलें पातकी जिवीत सोडून तुज्या भुरग्यांक सोबतात असलें नवें जिवीत धरूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. मातशें बसात. पयली सुवातेर हांव देव बरें करूं म्हणटा फादर शॉन डिसिल्वांक ताणें नेमीस पेटयल्लें आसा आनी आमकां देवाचें उतर पुरगटलेलें आसा. त्याच बरोबर आमच्या सगल्या वांगड्यांक, आमचे बरोबर वावुरतेल्यांक
सांकिस्तांव जावं हेर आमचे वॉलंटियर्स तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा तेच बरोबर आमचो धाकटलो क्वायर आसा ताकाय देव बरें करूं म्हणटा त्या भायर आमचे मिडियाचो वावर करता ताकाय देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक तुमकां सकाळीं सकाळीं उठून तुमी हांगासर येतात मिसान वांटो घेवंक तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आमची मिसां आयताराची 4 आसतात 6, 7, 8 ही आमचे भाशेन आनी 9, 15ची मीस इंग्लीश भाशेन हेरा दिसांनी 3 मिसां आसतात 6 आनी 7 आमचे भाशेन 8ची मीस इंग्लीश भाशेन आयज एक रोमार आसा इकरांक ऑल गोवा बोट ओनर्स असोसिएशन इकरांक तांचे मीस आसा आनी फुडल्या सोनवारा दीस ऑल शॅक ओनर्स तांचे मीस आसतले इकरांकूच हेच भाशेन पूण सोनवारा दीस सगळीं आतां उबी रावन आशिर्वाद घेवया सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर्पदिदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून या जेजू क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे ओळखकार सांव फ्रांचीस शावेराक मागणे सगळीं बरोबर म्हणया सांव फ्रांचीस शावेरा जेजूच्या मोगान तुजें काळी सगळेंच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सरोवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरून मेलोय ह्या पासत बापान तुका सरगार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कोसून दिली ना हे देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोदी मागता जोण्याकल्यान आपणाक जाय तें मागचें आमचे ओतरेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजी विनंती ते शाती पाव म्हूण मागता आनी सोगट्या पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटा शेवटाक आमी गीत गावया F12 खुशाल कालजांत खुशाल कालजां देव शांतीन भायर सोडून घरा वेता हालेलुया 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 एकदाय जेन्ना आमी वांटो घेतला उंडो सोरो एका जाग्यार आमच्या देवा खुशालकायेन दिनवास गायलो देवा मंदिरांतली आतां खुशाल काळजां देवा शांतीन भायर सोडून घरा वेता हालेलुया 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 हालेलुया
सुरवातीक आमी गीत घेवया A5 पेज नंबर 3 आत्म्यान सोतान बापा. भुरग्या बोगतीन सोमल्या कायून करून येता विश्वास धरून येता बापा मुखार येता आत्म्यान सोतान बापा बोसूंक येता तुका आत्म्यान सोतान बापा बोसूंक येता तुका. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावीन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसू. तुमचे सोवे आसूं. ओपुरबायेच्या भयणी भावांनो, आयज साद्या काळाचो 16वो आयतार आनी आमच्या 2 प्रांतांत आमी सोयंबा पोरमोणे कुटुंब येवजण प्रचाराचो आयतार म्हूण पालटाव. देव जावन आसा जिविताचो ओरोम आनी रोचणार. देवान आपले खेरीत येवजणेन लग्न संस्कारा उद्देशी नवें जिवीत जल्मा हाडूंक आनी तें सांबाळूंक फावो केलें. लग्न संस्कार घेतल्यांनी देवान फावो केल्ल्या सोयंबा पोरमोणे कुटुंब येवजण पाळून जिविताचे संस्कृतायेक पाटिंबो दिवंक जाय. तर हे पवित्र मिसाचे भेटेन वांटो घेतना जिविताचें पवित्रपण वळखून ह्या सेवा धर्मांचो विशय जिवीत सांबाळुया बरवासो केल्लावया हाचें वर्तेपण जिवंक आमकां कृपा मागुया. तशेंच ह्या उत्सवीक वर्सांत आमी आसाव देखून जुलयाचे 21 ते 26 पर्यंत विद्यार्थ्यांचो उत्सव समारंभता. आपलें शिकप कोत्ताना जिवीत एक मोलाचें देवाचें देणें म्हूण तांणी कोळायेन वळखूंक आपल्या जिविताची राखण करूंक आनी तें मोगान वाडोवंक तांकां कृपा मागुया. देवाच्या येवजणे प्रमाणे जीव आनी देवान आमकां आपली मोगाची करच्याक आनी तेच्या येवजणे प्रमाणे आमी ताचो मोग स्विकारच्याक ताची अस्तित्वपणां आमच्या सदांच्या जिवितांत आमच्या घराच्या जाग्यांनी कामाच्या जाग्यांनी देवाक ओळखूंक आनी जितले पावटी आमी देवाची येवजण स्विकारूंक ना देवाचो मोग स्विकारूंक ना देवाक अपमान केला ताचें भक्षणे मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सदां सांगपार मरे सगळ्या दिवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोवेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो.
शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सर्वोद्वेदा देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका निर्वासा तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकाटा महिमा देवा कोण स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सौम्या जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच होता सौम्या देवा देवाची शेली तू संसाराचे पाप काढाय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे महिमा देवा कोण स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेचे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर महिमा देवा कोण स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी प्रार्थुया कोनवळाया बाबा तुझ्या भुरग्यांचेर दयाळ दिश घाल तुझे कृपेच्या देण्यानी तांकां अदीक अदीक बोर भावार्थान बोरवाशान आनी मोगान तांकां हुर्बेवंत कर आनी तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक तांकां तीर आनी जागृत करून दवर हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तुजी येता आनी राजभर चलयता सासनाच्या सासना उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचप त्या दिसांनी मुराराच्या सिंदूर रुखाशी अब्राहमाक सर्वेस्पोर दिश्टी पडलो अब्राहम दिसाच्या चड गोरमेच्या वेळार तोंबूच्या दारार बसलेलो आसलो वयर पळोवन आपणा बोगलेक तेग मनीस उबे आसलोले ताणें देखले तांकां पळयना फुडें तोंबूच्या दारायलो उठून तो तांकां मेळूंक धांवलो आनी दोमनीर सोरपटून ताणें म्हणलें सायबा हांव तुका मानवलां जाल्यार तुज्या चाकरा सोरशिलो कोडसोरूं नाका म्हूण हांव प्रार्थता म्हाका इल्लेशें उदक हाडून दी तुमी तुमचे पांय धुवात आनी रुखा पोंदाक आड पडात इल्लो उंडो हाडटा आनी तुमी फुडें वेचे आदीं तो खावन घोटाय घेयात ह्याच पासत तुमच्या चाकराच्या घराशी तुमी पावल्यात तांणी म्हणलें बरें तुका जाय तशें कर म्हणटच अब्राहम सारा रावताली त्या तोंबुशी तिका सांगूंक सोडसोडीत गेलो ताणें म्हणलें सोट कोन पिठाची 3 मापां मोल आनी बाकऱ्यो कर उपरांत गोरवाशी धांवून ताणें एक टणटणीत आनी बरेंशें पाडकुलें घेतलें आनी सेवका लागीं दिलें
ताणें तें रोखडेंच रांदलें तेन्ना दोई दूद आनी रांदलोलें पाडकुलें घेवन ताणें ती तांचे मुखार मांडली. ते जेवूंक लागले आनी तो तांचेशी रुखा बोगलेक उबो रावलो. तांणी ताका विचारलें, सारा, तुजी बायल खंय आसा? ताणें जबाब दिलो, ती भितर आसा. तेन्ना पावण्यान म्हणलें, फुडल्या वर्सा चुकोय नासतना हांव तुमगेर परतून येतलो. तेन्ना साराक तुजे घोरकान्नीक एक भुरगो जातलो. देवाचें उतर हें. देवाचें वडुपकार. आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्परा तुज्या तोंबून बिराड करूंक कोणाक ताकत? म्हणुया, सर्वेस्परा तुज्या तोंबून बिराड करूंक कोणाक ताकत? चुकी विणे भोंवतात, न्याय नितीन चलता, काळजान तावन सत उलयता, आपले जिबेन पेल्याचेर बोगलांटां घालिना, असल्याच मनशांक. जबाब, सर्वेस्परा तुज्या तोंबून बिराड करूंक कोणाक ताकत? पेल्याक कसलेंच वायट करिना, आपल्या भावाचेर लोचंडां घालिना, खोट्या नोसत्या मनशांक कांटाळटा, पूण सर्वेस्पराची भोक्ती कोत्तोल्यांक मानान लेखता, असल्याच मनशांक. जबाब, सर्वेस्परा तुज्या तोंबून बिराड करूंक कोणाक ताकत? उसणें दिता वाद घेना, लॉंच खावंक कबूलना, निरपराध्यांक वायट करिना, असल्याच मनशांक. जो मनीस असो चलता तो तीर आसतलो सदांकाल. जबाब, सर्वेस्परान तुज्या तोंबून बिराड करूंक कोणाक ताकत? बागयोन पावलून कोलिस्कारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, तुमचे खातीर हांव आतां कोश्ट सोंसतां, ते कुशालकायेन सोंसतां. आनी हे भाशेन क्रिस्ताच्या कोश्टांक कितें उणें आसा ताचें माप ताचे कोडेन खातीर, म्हणजे पवित्र सोबे खातीर हांव म्हजेच कोडेन बरोवन हाडटां. तुमकां आपलो संदेश परगोट करचे काम देवान म्हजे हातीन केलां तेन्ना हांव पवित्र सोबेचो चाकर जालो. हो काळाचो आनी पिणकेच्या हरोमबागतान लिपोवन दवरलेलो गूट, पूण आतां देवाच्या भक्तांक तो दोखूल केला. तो तांकां उक्तो करूंक आनी ओणभोवोडत्यांक ताची पळजोळीत मोहिमा दाखोवंक देवाची खुशी जाली. हो गूट म्हणल्यार तुमचे सोवें आसा तो क्रिस्त. मोहिमेचो बोरवांचो ह्या क्रिस्ताक आमी परगोडटां आनी सगले जाणवायेन जेजू क्रिस्ता सोवें सगलें सोंपून जावचे खातीर सगल्या मनशांक आमी शक्ती आनी शिडकायता. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुपकार. उद्गार. बऱ्या आनी उदार काळजान देवाचें उतर आयकून ते सांबाळटात आनी आपले तिरायेक लागून पीक दितात ते खरेंच सुवागी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं,
लुका पोरमाने जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू एका गांवांत भितर सरलो आनी मार्ता नांवांची एके बायलेन आपल्या घरांत ताका सन्मान केलो. तिका मारिया म्हणलोली एक भयण आसली. ती सोम्याचें उतर आयकूंक ताच्या पांयां लागीं बसून रावली. पूण मार्ता घराच्या राटींनी भारी हार्पीत जाताली. ताच्या फुड्यान येवन तिणें म्हणलें, जेवणाचो सगळो भार म्हजे भयणीन म्हजेरूच सोडलो म्हूण तुका कांयच पडूंक ना. येवन हात बोट घाल म्हूण सांग तर तिका. आनी परतीपाडून सोम्यान म्हणलें, मारता मारता कितल्या वस्तूंची म्हूण धास्ती तुका, पूण थोड्योच वस्तू वो एकूच गरजेची. मारयेन बरो तो वांटो विचून काडला आनी कोणूच तिचे लागचो तो काण घेवचो ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. मोगाळ बाबा भयणीनो, आदार आनी सत्कार, अतिथी म्हणजे हॉस्पिटॅलिटी हो जावन आसा विशय आयच्या वाचपांचो. आनी पयल्या वाचपान आमी काणी आयकल्या ते जाण स्वर्गांतावन देंवन आयिल्ले मनशाच्या रुपान अब्राहमाच्या तोंबूंक ताका भेट दितात. शुभ वर्तमान जेजूची काणी सांगता. जेजून कशे तरेन मार्ता आनी मॅरी तांकां भेट दिली. दोनूय काणयो ना दिसत्या देवाचे अस्तित्वपणाचे. गेल्या सोमनान शुभ वर्तमानान आमकां संदेश मेळ्ळो, पेल्याचो मोग केलो जाल्यार, पेल्याची सेवा केली जाल्यार आमी देवाचो मोग करता, देवाची सेवा करता. आनी आज दुसऱ्या वाचपान सान पॉल म्हणटा, हांव म्हज्या मासा कुडीन त्रास दुख जे जेजून पूर्ण करूंक ना ते हांव म्हज्या जिवितान म्हज्या मासा कुडीन पूर्ण करता जेजू खातीर. सो पयल्या वाचपान आमकां आयकूंक मेळ्ळें की ते मेहमान पावणे सोयरे विजिटर्स अब्राहमाक मामरे ह्या जाग्यार भेट दितात. त्या दोनपारां उनांत गरमेन अब्राहम भायल्यान तोंबूच्या भायल्यान बसलेलो आसलो. थंय ताणें तांकां पळयलें आनी तांकां कितें जेवण जाय आसलें, तांकां शेल्टर म्हणजे घरांत भितर घेवंक अब्राहम तयार जाता. आनी तांकां स्विकारले उपरांत ताच्या फॅमिलीक ताणें इंट्रोड्यूस केल्या उपरांत तांकां बरें जेवण खाण दिल्या उपरांत सुयो घेवंक वेळ दिल्या उपरांत ते म्हणटात, आमी दुसऱ्या वर्सा परतून येता तेन्ना तुजी बायल सारा तिका एक पूत जल्मतलो. आनी उपरांत अब्राहमाक आनी ताचे बायलेक साराक एक खरेंच एक पूत जल्मता आनी ताका ती नांव दितात आयझॅक.
जाणटे पिरायेर देवान अब्राहम आनी आयजकाक पूत दिलो. तर ही घडणी जावन आसा, देव आमकां मेळोंक येता, देव आमकां भेट दिता. आनी अब्राहमान तांकां बरे भाशेन त्रातार केल्ले देखून ते अब्राहमाक उदारपणान मीत मोग नासलेल्यान ताका ताचो परिणाम दितात, रिवॉर्ड दितात. तर हे तेग जाण कोण आनी ते अब्राहमाक मेळूंक कित्याक आयले? अब्राहम तांकां कांय विचारना, तुमी कोण आनी तुमकां कोणें धाडल्यात. संपूर्ण एशिया खंडांत आनी आमच्या भारतांत आमची संस्कृताय मेहमान अतिथी गेस्ट तांकां देव आयला कसो म्हूण स्विकारूंक अतिथी देव भाव म्हणटात आमी. सो अब्राहमान तांकां पळयलें की तांकां जेवणाची गरज आसली, तांकां सुयोगाची गरज आसली, आनी देखून तो पयलो तांकां स्विकारता, मोगान तांकां स्विकारता. ताका खबर नासली ताका देवान धाडलें म्हूण, देवान धाडलें म्हूण तांकां तो स्विकारना. पूण मनीस देवाच्या रुपान ताका मेळूंक आयला, भेट दिवंक आयला म्हूण तो तांचो परामूस करता. सो जेन्ना देव आमच्या घरांत येता, इतलें सोंपोनूय सोंपें नासता. आमकां देव आयला वो कोण तो आमकां सोजमना, कित्याक तो ना सांगता आमकां भेट दिता, जावं मनशा वरवीं जावं वस्तू वरवीं घटने वरवीं. सो आमी देवाक अनुभवूंक शकता, देवाक मेळोंक शकता जेन्ना आमची उक्ते मनान मीत मोग नासलेल्या मोगान आमी मनशांक स्विकारले जाल्यार आनी देवान दिल्ल्या पवित्र आत्म्या वरवीं बरें कितें वायट कितें, बरें कोण वायट कोण तें सोजमून आमी देवाक एका मेहमानान वो अतिथीच्या रुपान स्विकारूंक शकता. शुभ वर्तमानान जेजूची खबर आमी आयकता. जेजू कसो मार्ता आनी मेरीन आदार आनी दिवन सत्कार केलो. मार्ता आनी मेरीचें घर बेतनी ह्या गांवांत आसलें आनी हो गांव जेरुजाल्याच्या रस्त्यार आसलो. जेजू जेरुजाल्याक वचोंक फुडें सरता. ताका खबर आसली जेरुजाल्याक तें कितें सोंसूंक पडटलें, ताका लोक जिवेशी मारूंक सोदतात, ती सगळी खबर आसली. त्या चिंतनाच्या भारान ताका ताचे सोयरे वा ताचे इश्ट जवळ आसले इश्ट तांकां भेट दिवंक ताचे मनांत जालें. आनी सो जेरुजाल्या वयता आसतना पयलें घर ताका मार्ता आनी मेरीचें मेळटा. सो मार्ता आनी मेरी कशे भाशेन ताचो स्विकार करतात आनी सत्कार करतात. झाकियसान जेजूक ताची सगळी संपत्ती दिली, व्हडलें जेवण केलें. ते भाशेन मार्ता आनी मेरीन तांकां तें तांक नासली आनी तशें तरेन ताका स्विकारूंक ना. बोगोर मारिया जेजूच्या पांयांशी बसता, ताका सांगात दिता, ताजे दूख त्रास शांतपणे आयकता. सो दोगांय भयण्यांनी जेजूची सेवा केली, पूण वेगवेगळे तरेन. जेजू म्हणना ही तुजी सेवा त्या सेवा वन बरी, दोनूय सेवा ताका आवडल्यो.
पूण मार्तान कितें केलें? मार्ता कंप्लेन करूंक गेले ताचे जेजू लागीं, म्हाका इतलें रांदप करचें आसा, घराचें काम आसा, आनी तें तुवें बेकार तुज्या पांयाचेर बसलां, ताका मातशें म्हाका आदार दी म्हूण सांग. जेजू म्हणटा, मारता मारता तुका इतले वस्तूंची धास्ती पडल्या, पूण एक वस्तूची गरज म्हणजे देवाकूय थोडो वेळ आमी दिवंक जाय. संवसारी जिवीत सोडून स्वर्गीच्या जिविताचेरूय नदर मारूंक जाय, आनी तें मारियान विंचून काडलां. केन्ना केन्ना आमी मार्ताच्या धास्तीन आनी टॅम्पटेशन म्हणटा, आमकां कामांनी गुंतूंक आवडटा, आनी जायते फावटी आमी काम दुसऱ्या खातीर कोत्ता म्हणून बोवाळ मारता, पेपराचेर घालता, सोशल वर्क, फायट फॉर जस्टीस. खरें आमकां त्या लोकांचो मोग आसा, तेंच्या खातीर आमी झगडटा, वो आमचेंच नांव पेपरार येवं, वो आमकांच कितें फायदे मेळटात समाज सेवा करून, ते ताळणेन आमी काम करता की ना? सुरायेची आमची मीस जावन आसा, कशे भाशेन आमी पेल्याक मोगाच्यांक आमी त्रार करता, आमची वागणूक तांचे वर कशी, मोगाक लागून तांची सेवा करता, तांचें काम करता, वो आमचेच स्वताचे व्हडविके लागून, वा आमचेच जे व्हडपणाचे आनी फामाद जावपाचे ज्यो थियोरीज आसात ते पूर्ण करूंक सो देवाक थोडो वेळ दिवंक गरजेचें. आनी एकटो अमेरिकन सायकोथेरपिस्ट म्हणटा, जे लोक थोडो वेळ त्रास घेवन म्हत्व दिवन सारतात आनी तांकां तांच्या जिवितांत कितें उणें आसा, कितें वायट केलां त्याचे नियाळ करून जें तांणी बरें करूंक जाय, जी देवाची कृपा जाय, ताचे विशयी थोडो वेळ नियाळ केलो जाल्यार तांच्या आत्म्यांक घोटाय मेळटा, तांच्या जिवितांक अर्थ मेळटा. आनी हें सादें कृत्य आमकां आमच्या जिवितांत कितें जाय, कितें कमी पडलां, तें आमकां ह्या वेळार मेळटा. आनी ते एक भाशेन प्रार्थना, रोजार जावन आसा. जेन्ना आमी देवा थंय आसता, आमच्या चिंतनांनी कोरण्यांनी ते एक तरेचें मागणें, रोजार. आनी हेंच सांत इनासान सान फ्रांसिस्काच्या जिवितान वावर केलो. सान फ्रांसीस शावेर तोरणाटो आसतना तेची व्हडलीं व्हडलीं सपनां आसलीं. विद्वान मनीस तो, हुशार मनीस, ताका एक प्रोफेसर जावंक जाय आसलो युनिवर्सिटीचो, बरो तो एथलीट आसलो, एथलीट आनी प्लेयर. आनीक ताका फामाद जावंक जाय आसलें. आनी तेन्ना तो युनिवर्सिटीन शिकता आसतना आनी शिकयता आसतना सांत इनास ताका मेळटा. आनी सांत इनास सान फ्रांसिस्काचे फुडार कितें, ताचे हावेस कितें तें ओळखून घेता आनी ताका चॅलेंज करता. फ्रांसीस, तुका हें सगळें संवसार जिखून तुका कितें मेळटलें?
फ्रांसिसान सांगलें अशें अशें म्हाका मेळटलें. आनी तें मेळ्ळे उपरांत तूं कितें करतलो? आनी कितें जाय तुका? सगळो संवसार जिखलो पूण तुजो आत्मो तुवें सांडलो जाल्यार कसलो फायदो? परतून परतून हो प्रश्न ताणें ताका घालतालो. आनी हें तुवें जिखून घेतले उपरांत मागीर कितें? आनी कितें? सो सांव फ्रांसीस म्हणपाक लागलो, म्हाका हे भाशेन कोणेंच चॅलेंज करूंक ना. आनी सांत इनासाचें तो उतर आयकून सांत इनासा बरोबर सोसायटी ऑफ जिजस सुरू करता आनी देवाचो व्हडलो मिशनरी जावंक पावता. तूं मारता भाशेन आमी आमच्या स्वताच्या जिवितांत जायतें काम करून त्या कामाच्या भारान जिविताचो अर्थ नासो आमकां दिसता. पूण मारये भाशेन जेन्ना आमी थोडो वेळ स्वर्गीच्या कामाच्या वरवीं चिंताव, थोडो वेळ देव बाप आनी आवय जाची आमी मोगाळ भुरगीं देवाक आमच्या जिवितांत कितें जाय ह्याच्या वर नियाळ करता, तो वेळ जावन आसा फळदायक. तो वेळ आमकां जिविताचो अर्थ दिता. आनी एके भाशेन आमी आयल्या जेजूच्या मासा रोगतान वांटो घेवंक. आनी हो प्रश्न आमी कित्याक आयल्या, आमकां कितें जाय जेजू ताय देवा ताय. उतरा वरवीं आमकां आमचो उतर मेळटा. मिसान आमी वांटो गेलता तेन्ना आमकां कृपा मेळटा. देव आमच्या काळजा मनान येता आनी आमकां सदांच्या जिविताक आनी फुडाराच्या जिविताक आमकां बेसांव आनी कृपा दिता. उबी रावया. आमचो भावार्थ परगोटुया. सोत मानता देवा, सर पदवेदार बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्यार वसणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुमया. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी सांबाळलो. आंकवार मारये तावन जल्मलो. पोंस पिलादा काल ताणें कोस सोंसले. ताका खुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मोदें देंवलो आनी मेल्यांतलो जिवन जालो. स्वर्गार चडलो. सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तावन जिव्या आनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे बक्षणे, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. स्वयंबा प्रमाणे कुटुंब येवजण. आमच्या गोराब्यान गो बायलान ताची खोलायेन कोरी सजमणी घेवंक देवाचे येवजणे प्रमाणे आपलें लग्नीक जिवीत जिवंक आदार मागून कांय आमच्यो गरजो बापा मुखार दवरुया. आमच्या पवित्र सभेच्या या आधुनिक काळांत जायते तरेचे कुडी आड सोंप्या येवजणांचो आनी उपायांचो प्रचार केल्लो दिसता. तेन्ना जेजूच्या पांयाशी बसून देवाची येवजण कितें ती आमच्या क्रिस्ती कुटुंबांनी नियाळूंक, जिवीत सांबाळूंक आनी बरवोसो किल्लावंक सगल्यांक काळजा मनाचो देवाचो उजवाड मागुया. आयज विद्यार्थ्यांचो उत्सव पाळटना आमच्या भुरग्यांनी शिक्षणांचो बरो फायदो काडूंक, जिविताचें खाशेलेपण वळखूंक आनी जिविताचे संस्कृतायेचेर येतल्या दुस्मानांच्या फासांत पडना जावंक पवित्र आत्म्याची जाणवाय आनी उजवाड तांकां मागुया.
स्वर्गीच्या बापा, तुझ्या पुतान जेजून मार्ता आनी मारिया तांच्या घरांत भेट दिवन तांचो सन्मान केलो. आमी आमच्या भावा भयणीची सेवा करून घरान कामाच्या जाग्यांनी आनी त्या वरवीं तुका आमी स्विकारूंक आनी आमकांय तूं स्वर्गांत स्विकारूंक आमी तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. दाना तोयरे वेळार आमी गीत घेवया. C39 पेज नंबर 45 उंड्या आनी सोऱ्या बोरी. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा आदी मागां वेगवेगळ्यो बोलयो तुका भेटोवंक तुजे परजेक तुवें फरमायलोलें. त्यो सगळ्यो आतां संपोवन जेजूच्या एकाच बलिदानान तुवें सुपूर्णायक पावयल्यो. तोच जेजूचो यत्न आज आमी तुका भक्तीन ओंपता. तो दयेन तूं मानून घे आनी जशें पुर्वीं आबेलाच्या देण्याचेर तुवें आशिर्वाद घालय तशेंच आतां आमची जण एकल्यान केल्ली भेटवणी पवित्र कर आनी ती समेस्तांच्या सोडवणेक फायद्याची जावं दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवीदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. इतले कोनवाडायेन तुवें मनशा कुळाचो मोग केलोय की तुज्या पुताक आमचो सडवंडार करून धाडलोय. जें जेजू सवें तुका मानतालें तेंच आमचेय सवें तुका मानूंक पातोक मात सोडून हेर सगल्यांत आमचे गोतीन जिवंक तुवें ताका पाठयलय. आदावान तुजी आज्ञा मोडली आनी अशी तुजे कृपेची देणी होगडायली. पूण तुज्या पुतान तुजी आज्ञा पाळून ती आमकां नव्यान जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी भक्तां बरोबर संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता.
बापा, खरंच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच वरून जेवण जातोच ताणें खास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत, पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासा करात. बावाताचो गुहूत परगटुया. सोम्याचे सुतचे मरण आमी समर्पितो, तुझे पुनर्जीवन म्हूण आमी परगटाव, तुज्या येण्याक आमी ओतरेकताव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडूनची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमां समेस्ता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी लिओ आमच्या भागिवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवासो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची हांगा हाजीर आसलेली आमची सोयरी आनी दायरी तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोथी भाग्यवंत झुजे, भाग्यवंत धर्मदोता आनी सर्व काळी तुका मानवले आनी त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय, पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. देवाची खुशी जावन आसा आमच्या कुटुंबांनी स्वयंबा प्रमाणे दैवीक कुटुंब येवजणेक पाळो दिवंक, हे तरेन जिवीत सांबाळूंक आनी बरवासो किर लावंक आमी पावतल्या. अशें करूंक आमकां करपा जाय म्हूण वळखून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन सांगाती म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान उतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय, कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया.
देवाची Smeați शिली Cristați curanii संसाराचे पाप răbătați काटले în आमची zoții ani काकूत pașnici, कोर puritul देवाची शिली संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर देवाची शिली संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी हो जेजू देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती सुभागी सोम्या तुजे भितर येवचें म्हाका फावना तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली ख्रिस्त प्रसादा वेळार आमी गीत घेवया D7 पेज नंबर 50 देव जाता मनशाचें खाण
आपल्या विजमितांचो तो आमकां उगडास दवरता. सर्वेस्पर माई मोगाचो आनी काकलुतीन भरलेलो आपली भक्ती करतल्यांक तो जेवूंक खावूंक दिता. प्रार्थया. देवा आमच्या बाबा, तुज्या भुरग्यांचेर माये मोगाची दिश्ट घाल. सर्गींच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरलें, तर आदलें पातकी जिवीत सांडून तुज्या भुरग्यांक सोबता तसलें नवें जिवीत दवरूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. हांव पयलीं स्वातेर देव बरें करूं म्हणटा फादर सायमन डिमलंक. ताणें हें मीस पिटयलां, देवाचें उतर आमकां परगोटलां. ताका देव बरें करूं म्हणटा आसतना दुसऱ्यांकूय आमचे बरोबर वावुरतेल्यांक जावं सांकिस्तांव वो येरां ताकाय सगळ्या जाणांक देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या कोयराक स्टिचा तांच्या वांगड्यांक देव बरें करूं म्हणटा. मिडियाचो वावर करता दया तुमकां सगळ्या जाणांक, कित्याक तुमी हांगसर व्हड भक्तीन येतात, पूण तुमचे सारकी खूब लोक आख्ख्या संवसाराक आमच्या मिसान वांटो घेतात. तर तांकां सगल्यांक आनी तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा. आमी एकामेका पासत मागत रावया. आमी हांगसर आनिकूय मागणी स्टार्ट केलेली आसा. सकाळचें म्हणून तूं 5 स्टार्ट आसता मागणें युट्यूबाचेर. त्या उपरांत 8:30 मीस 8 मीस काबार जालें म्हणटून 8:30 10 पर्यंत आमी आख्खी रुजाय करता सगळ्या संवसारा पासत शांती आमच्या गोंयांत सगळ्या गोंयकारां पासत आनी आमच्या घराब्यांनी उदीक आनी उदीक समजणी शांती हाडूंक आमी मागणें करता. पाप साहेबान आमकां सांगलां मागणें करात म्हणून, आनी ताका लागून आमी करता. आनी हांगसर एक बरो एक जमो एक पंगड स्टार्ट जाल्लो आसा. आमी सगळीं जाणां करता हे भाशेन. मिसां हांगसर आयतारची आतां 4, 6, 7, 8 आमचे भाशेन, 9, 15 मीस इंग्लीश भाशेन आयतारा दीस. येरा दिसांनी 6 आनी 7 आमचे भाशेन आनी 8 मीस इंग्लीश भाशेन. दर म्हयन्याचे 6 तारखेर सायबाच्या कपेलान हे सायडीन गेली म्हणटूच पेट्रोल पंपा उपरांत मातशें फुडें दावे वाटेन एक कपेल आसा. तें कपेल आनी तो जागो ती कॉलेज सायबाक दिल्ली तो गोंया आयिल्लो तेन्ना. ती कॉलेज आसलेली पूण हें घर नासलेलें, बाजिलीक बांदूंक नासलेलें. ताचें मरण 1552 वर्सां जालें आनी हें बाजिलीक 1605 वर्सां उबारलें गेलें. तो तेन्ना मेल्या उपरांत ताका थिंयसर दवरलेलो. मागीर ताका हांगसर 1624 तेन्ना ताका हांगसर हाडलो, ते सायडीन दवरलो, मागीर हे सायडीन दवरलो आनी मागीर वयर उबारलो ताका हे भाशेन. म्हणून थिंयसर मीस जाता 10 वरांचेर. पूण ताच्या आदीं आमी पवित्र पुस्तकाचेर आदारलो तेर्स घेता आनी त्या तेर्सा उपरांत मातसो नियाळ देवाच्या उतराचेर आनी मागीर मीस येतात 10. खूब लोक येवंक लागलेलो आसा थिंयसर आतां आनी तांच्या जिवितान खूब बरेपणूय ती अणभवतात. आतां 22 येतान हांगसर फाटल्यान तुमी पुतळो पळयतात तो भाग्योत इनासाचो, सांत इनासाचो. सांत इनास आमचो जेजुटांचो फुंडादोर. ताणें म्हणलें म्हजें नांव न्हय, जेजूच्या नांवा खाल आमी सगळे जाण वावरूंक जाय, ताका लागून आमकां जेजूट म्हणटात. आनी सांत फ्रांसीस शावेर ताचो पयलो वांगडी, आनिकूय वांगडे आसले पूण हांगसरच्यान मागीर हें सगळें स्टार्ट जालें. आतां ह्या दिसांनी आमी नियाळ करतल्या ह्या सगळ्या घोडितांचेर कशे भाशेन ताका देवान घडून हाडलो. 22 येतान ते 30 येर पर्यंत आनी एक 30 येर म्हणल्यार मीस फेस्त आसतलें. पूण हें व्हडलें फेस्त न्हय, चड लोक हाका येनात. आमची सादेंच मिसां आसतलीं आनी तातूंत आमी तुमकां ताजी शिकवण कशे भाशेन तो भावार्थाचो फोलेर जालो तें तुमकां पळोवंक मेळटलें. हो विशय घेतलेलो आसा आमी सांत इनास दे लॉयला यात्रेकार
तो आपूण सदांच म्हणटालो आपूण यात्रेकार आनी आतांय आमी तें वापरूंक लागलेले आसा ह्या काळांत. पूण तो त्या काळांत 1550 वर्सां ताचें मरण जालें. ताच्या आदीं तो हे भशेन आपूण यात्रेकार म्हणटालो. पूण आतां ही एक नवी दिशा दिल्ली आसा ह्या वर्सा, कित्याक आमी हें जुबली इयर सेलेब्रेट करता. तर भावार्थाचो फोलेर जाणात तुमी, थंयसर बोटी आसल्यो की ना पयस, तांकां तो फोलेर दाखयता हांगसर येवंक जाय म्हणून तोडीक. ते भाशेन तोय जेजूशी येवंक आमकां फोलेर जावन आसा. तर त्या दिसांनी आमी नियाळ करतले. हांव 22 येतान मंगळारा दिसतान मागीर फुडल्या म्हयन्यांत म्हणजे येता त्या म्हयन्यांत ऑगस्टाच्या सगल्यो भोंवतणच्यो फिरगोज्यो म्हणजे हे सेंट्रल झोन जो आसा, खूब फिरगोज्यो हांगसर रोमारीन येतात. ही परंपरा बरीच वर्सांची, 200 वर्सांची म्हणूंक जाता. कित्याक थोड्यांनी नोंद केलेली आसा, तांची आतां नोंदणी प्रमाणे 168 वर्सां तरी भरलेली आसा तांची, पणजेची ताणें सारकी नोंद करून दवरलेली आसा. पूण हेरां आदीं सावनूच येता. आमचे सगळे पुर्वज हांगसर येताले. ऑगस्टाच्या म्हयन्यान कितें जाता, दुसरें काम आसना, पूण ती ह्या कामांत मातशी चड हांगसर येवन देवा कडेन मागतात. ताका लागून त्या दिसांनी सांजेचें मीस आमी 4:30 करतल्या. पूण ताच्या आदीं 4 हांव त्योर्स घेता आनी लोकांक मागीर हांगसर कुमसाराक बा येवंक जाता. तर हे 2 वस्तू आतां घडटल्यो रोखड्योच. तर हे मनांत दवरात आनी आतां सगळीं उबी रावन आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सान फ्रांसीस शावेराक मागणें. सान फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सर्गार महिमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतसान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे अत्रीक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाळती पावय म्हूण मागता. आनी सगळा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबे बापाक वाकाणटा. आमेन. शेवटान आमी गीत घेवया. F19 पेज नंबर 94 संतोष पुरीत वेतांव. आयल्या सोम्या मोक्यो दाल्योन म्हूण आतां संतोष पुरीत वेतांव. जिविताचो ओनो शिवून सेवा करूंक तयार जाल्या. सांगलोले तुवें आमकां जेजू सोम्या जावच्याक तेजवोत ओजवाड सगल्या.
आत्म्यान सोतान बापा A5 पेज नंबर 3 A5 पेज 3 आत्म्यान सोतान बापा Burgia muktin somnia, dayan korun yeta, viswas turun yeta, Bapa mukar yeta, atmian sotan Bapa, usuk yeta tukar, atmian sotan Bapa. देव म्हज्या आदाराक येता, सर्वेस्पर म्हजो जीव सांबाळटा, खुशेन तुका योद्न ओपतलो, तूं भोव कोणवाळो देखून तुका वाखाणटलो. ही कल्पना, ही भावना स्तोत्रांतली आमी आतां बापाक उबारया आनी तेच परी पवित्र त्रित्वेक तुमची खाजगी मागणी तेसा आसा ती मनांत दवरात आनी ह्या मिसाची जी खेरीती तेसा आसा ती मनांत दवरून तुमकां सगल्यांक माय मोगाचो येवकार दिता ह्या मिसान वांटो घेवच्याक आनी आमचें जिवीत जेजू जो आमचे काळजांत आसा तें आमकां वाचपांतल्यान कळटलें. हो एक मिस्तेर, ताचे बरोबर आमी आमचें जिवीत सारूंक जाय. हो विशय आमी घेवन ह्या मिसान आतां वांटो घेवया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. अपुर्बायेच्या भयणी भावांनो, आयज साद्या काळाचो 16वो आयतार आनी आमच्या धर्म प्रांतांत आमी स्वयंभा प्रमाणे कुटुंब येवजण प्रचाराचो आयतार म्हूण पाळटाव. देव जावन आसा जिविताचो ओरोम आनी रोसणार. देवान आपले खेरीत येवजणेन लग्न संवसारा उद्देशी नवें जिवीत जल्माक हाडूंक आनी तें सांबाळूंक फावो केलें. लग्न संस्कार घेतल्यांनी देवान फावो केल्ल्या स्वयंभा प्रमाणे कुटुंब येवजण पाळून जिविताचे संस्कृतायेक फाटिंबो दिवंक जाय. तर हे पवित्र मिसाचे भेटेन वांटो घेतना जिविताचे पवित्रपण वळखूंक ह्या सेवा धर्माचो विशय जिवीत सांबाळुया, बरवासो कील लावुया हाचें वर्तेपण जिवंक आमकां कृपा मागुया. तशेंच ह्या उत्सवीक वर्सांत आमी आसांव देखून जुलयाचे 21 ते 26 पर्यंत विद्यार्थ्याचो उत्सव संभ्रमतांव. आपलें शिकप करतना जिवीत एक मोलाचें देवाचें देणें म्हूण ताणें खोलायेन वळखूंक, आपल्या जिविताची राखण करूंक आनी तें मोगान वाडोवंक तांकां कृपा मागुया. ही सगळीं चिंतनां आमच्या मनांत दवरून आनी हे विशय आमी बाळगून आतां आमी आमचे भक्षणे मागया आमच्या पातकांचे. हांव पातकी सोरपो दितात देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सुद्दां सांकवार मारयेक
सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थना मागता. तकले बागोवन आशिर्वाद घेवया. सोरपोदेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Page number A100. Sorry, page number A4. देवा उसर्गी आनी शांती ताच्या इष्टां संसारी सर्वेस्पराक देवा सर्गीच्या राया सर्पोद्वेदाक देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासून आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळे तू संसाराचे पाप काडटाय. आमची काकूत कर बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती त्या बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. मागुया. कोनवाळे बापा तुझ्या भुरग्यांचेर दोळ्याल दिश्ट घाल. तुजे कृपेच्या देण्यांनी तांकां अदीक अदीक बोर बावार्थान बोरवाशान आनी मोगान तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक तांकां थीर आनी जागृत करून दवर. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. देवाचें उतर आतां आमी शेतीदान आयकुया. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी मामरेच्या सिंदूर रुखासीम अब्राहमाक सर्वेस्पोर दिश्टी पडलो. अब्राहम दिसाच्या चड चड गरमेच्या वेळार तंबूच्या दारार बसलोलो आसलो.
वयर पडून आपणा बोगलेक तेग मनीस उबे आसलोले ताणें देखले. तांकां पडना फुडें तोंबूच्या दारायलो उठून तो तांकां मेळूंक धांवलो आनी दोर नीर सोरपटून ताणें म्हणलें, सायबा, हांव तुका मानवलां जाल्यार तुज्या चाकरा सुरशिल्लो कोड सोरूं नाका म्हूण हांव प्रार्थना. म्हाका इल्लेशें उदक हाडून दी. तुमी तुमचे पांय धुवात आनी रुखा पोंदाक आड पडात. इलो उंडो हाडटा आनी तुमी फुडें वेचचे आदीं तो खावन गोठाय घेयात. ह्याच पासत तुमच्या चाकराच्या घोराशी तुमी पावल्यात. तांणी म्हणलें, बरें, तुका जाय तशें कर. म्हणटच अब्राम सारा रावताली त्या तोंबुशी तिका सांगूंक सोडसोडीत गेलो. ताणें म्हणलें, सोट करून पिठाची 3 मापां मोळ आनी भाकऱ्यो कर. उपरांत गोरवांशी धांवून ताणें एक तणतणीत आनी बरेंशें पाडकुळें घेतलें आनी सेवका लागीं दिलें. ताणें तें रोखडेंच रांदलें. तेन्ना धूय, दूद आनी रांदलोलें पाडकुलें घेवन ताणें ती तांचे मुखार मांडली. ते जेवूंक लागले आनी तो तांचेशी रुखा बोगलेक उबो रावलो. तांणी ताका विचारलें, सारा, तुजी बायल खंय आसा? ताणें जबाब दिलो, ती भितर आसा. तेन्ना पावण्यान म्हणलें, फुडल्या वर्सा चुकोय नासतना हांव तुमगेर परतून येतलों. तेन्ना साराक तुजे घोरकान्नीक एक भुरगो जातलो. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्परा, तुज्या तोंबून बिडार करूंक कोणाक तांकोत? परतून म्हणुया. सर्वेस्परा, तुज्या तोंबून बिराड करूंक कोणाक तांकोत? चुकी विणें भोंवता, न्याय नितीन चलता, काळजान तावन सोत उलयता, आपले जिबेन पेल्याचेर बोगलांटां घालिना, असल्याच मनशाक जबाब. सर्वेस्परा, तुज्या तोंबून बिडार करूंक कोणाक तांकोत? पेल्याक कसलेंच वायट करिना, आपल्या बाबाचेर लोचाणां घालिना, खोट्या मनशांक खांताळटा, पूण सर्वेस्पराची भोक्ती करतल्यांक मानान लेखता, असल्याच मनशाक जबाब. सर्वेस्परा, तुज्या तोंबून बिडार करूंक कोणाक तांकोत? उश्णें दिता, वाड घेना, लोंच खावंक कबूल ना, निरपराध्याक वायट करिना, असल्याच मनशाक. जो मनीस असो चलता तो तीर आसतलो सदांकाळ. जबाब. सर्वेस्परा, तुज्या तोंबून बिडार करूंक कोणाक तांकोत? बागिवून पावलून कॉलस्कारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, तुमचे खातीर हांव आतां कोश सोंसता ते खुशालकायेन सोंसता, आनी हे भाशेन क्रिस्ताच्या कोश्टांक कितें उणें आसा ताचें माप ताचे कुडी खातीर मुणगे पवित्र सोबे खातीर हांव म्हजेच कुडींत बरून हाडटा. तुमकां आपलो संदेश परगट करचें काम देवान म्हजे आदीं केलें.
तेन्ना हांव पवित्र सोबेचो चाकोर जालो. हो कालांच्या आनी पिडकांच्या ओरोंबाक थावन लिपोवन दवरलेलो गूट, पूण आतां देवाच्या भोगतांक तो दोखोल केला. तो तांकां उक्तो करूंक आनी अनभवार्थ्यांक ताची पोरजोलीत मोहिमा दाखोवंक देवाची खुशी जाली. हो गूट म्हळ्यार तुमचे सोवे आसा तो क्रिस्त, मोहिमेचो बोरवासो. ह्या क्रिस्ताक आमी पोरगोट्टाव आनी सगल्या जानवायेन जेजू क्रिस्ता सोवे सोगली सोपूर्ण जावचे खातीर सगल्या मनशाक आमी शिकयताव आनी शिडकायताव. देवाचें उतर हे. देवाचे बड उपकार. सोगली उबी रावया. Salves moran sui sui, salves moran sui sui, salves moran sui sui. Salves moran sui sui, salves moran sui sui, salves moran sui sui. बोऱ्या आनी उदार काळजान देवाचें उतर आयकून ते सांबाळटात आनी आपले थिरायेक लागून पीक दितात ती खरेंच सुभागी. Salves moran sui sui, salves moran sui sui, salves moran sui sui. Salves moran sui sui, salves moran sui sui, salves moran sui sui. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू एका गांवांत भितर सरलो आनी मार्ता नांवाचे एके बायलेन आपल्या घरांत ताका सोनीमान केलो. तिका मारिया म्हणलेली एक भयण आसली. ती सोम्याचें उतर आयकूंक ताच्या पांयां लागीं बसून रावली. पूण मार्ता गोऱ्याच्या राटींनी भारी हारपीत जाताली. ताचे फुडें येवन तिणें म्हणलें, जेवणाचो सगलो भार म्हजे भयणीन म्हजेरूच सोडलोलो म्हूण तुका कांयच पडूंक ना. येवन आत बोट घाल म्हूण सांगतो तिका. आनी परतीपाळून सोम्यान म्हणलें, मार्ता मार्ता, कितल्या वस्तूंची म्हूण धास्ती तुका, पूण थोड्योच वस्तू वो एकूच गरजेची. मारयेन बरो तो वांटो विंचून काडला आनी कोणूच तिचे लागचो तो काण घेवचो ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्त. म्हज्या भयणीन आनी भावनो, आमी कितलींच जाणां हांगसर आसा आनी प्रत्येक जाणां दुसऱ्या सारकें न्हय. आमी सगळीं जाणां युनीक. आतां हें उतर पळय आयकलां तें आमी प्रत्येक जाणां वेगवेगळे तरेन समजवतल्या. आयज आमकां देव कितें म्हणून सांगूंक सोदता. देवाची येवजण सदांच आसा आनी देव न्हयच भायल्यांतल्यान पूण भितरल्यान सान आमकां मदत करता ताची येवजण शांती पावोवच्याक आनी हे परी आमचें जिवीत संपूर्णायेन जिवोवच्याक. हे कशें करतले आमी. तिसऱ्या वाचपान आमी आयकलां, मारिया ताच्या पांयाशी बसोन ताची उतरां आयकता, समजता आनी आपल्या जिवितान ती पाळटा. अशें म्हणून जेजून मार्ताक ताचे भयणीक सांगलें, मार्ता कितें करता, सगळी राटावळ पळय आसा ती सारकी ठापटीप जावंक जाय. आमचो पावणो आयिल्लो आसा, ताका सगळें जेवण तयार करूंक जाय, सगळें सारकें जावंक जाय. तें सारकें न्हय, सारकेंच. पूण तो जेन्ना तांचे बरोबर आसा
तेन्ना आमी ताका वेळ दिवंक जाय. आतां आनी एक संदर्भांत आमच्यान हें पळोवंक जाता. जेन्ना आमी मागण्यांक बसता न्हय, जावं सांतिस्मू साक्रामेंताशी, आमचे दोळे आमी जेजूचे थिरायता खरें, पूण मागीर आमची चिंतना हेणें तेणें हें तें करूंक जाय म्हणून हांगसर थिंचूर आसता. दोळे आहात थिंचूर, पूण भितरल्यान आमी आनी खंयचर पावल्या अशें जाता आमकां. मागीर आमी कितें काय म्हणटा आमी, मागणें करूंकूच ना दुसरेशी हाल्ले आमी. हाका लागून जेजू कितें म्हणटात, मार्ता भाशेन हेणें तेणें कामांनी राटवळीन तुमी हें जाय नाकात. पयलो वयलो स्थान तुमी म्हाका दियात. म्हजे बरोबर म्हजीं उतरां आयकात, समजून घेयात आनी ती मागीर पाळात. आतां सांत इनास हांगसर आसा पळय, ताचें नोयनां 22 मंगळारा दिसतान स्टार्ट जातलीं आनी ताच्या जिविताचेर आमी नियाळ कोत्तेल्या. ताणें आमकां आपल्याच जिवितान सांगलें आपूण यात्रेकार म्हणून, आनी ह्या वर्सा आमी यात्रेकाराचोच हो म्हणून मुद्दो घेतलेलो आसा. आनी ताका आनी एक मुद्दो दिलो आसा बोरवासो म्हणून. पूण बोरवासो खरें, पूण एक लुचे म्हणून म्हणजे लायट. तर आमी हो विशय ताच्या नोयना फेस्ताक निवडलेलो आसा. सांत इनास दी लोयला यात्रेकार बोरवांशाचो फोलेर कशे भशेन ताच्या जिवितान जेजूक ताणें अणभवलो आनी अदीक आनी अदीक ताणें आपणायलो, आनी तोच जेजूचो फोलेर दुसऱ्यांक जालो. पयले सुवातेर हाका सांत फ्रांसीस शेवेराक, आनी ताणें जेजूचो पाटलाव केलो. तर हे भाशेन जेजू तांकां तिका सांगता मारता हें अशें धरूंक जाय. आतां दुसऱ्या वाचपान आमकां कितें सांगलां, जेजू हांगचो थंयचो न्हय, तो आमचे भितर जियेता. हो मिस्तेर, हो गूट लोकांक कळोंक नासलो. कित्याक लागून ती फकत भायल्यांतल्यान सगळें करूंक सोदताली मार्ता भाशेन, पूण भितरल्यान तें सगळें घडोवंक जाय मारये भाशेन. ताका लागून आमचो नियाळ हे भाशेन जावंक जाय की जेजू आनी हांव एक आसा, पूण जेजून आपलें सगळें म्हजें सगळें करूंक जाय. हें कशें समजतलें आमी? आमचे कुडीचे सांदे ते आपणाक जाय पळय तशें कोत्तात? ना, म्हाका जाय पळय तशें कोत्तात न्हय. आतां हांव म्हजे हात हालयतां, ते कितें आपुणूच चालतात? ना, हांव हालयतां ते, आनी ते म्हजें सगळें कितें कोत्ता पळय ताका ते तयार आसात, सहकार कोत्तात म्हाका. तेच भाशेन म्हजे दोळे हेणें तेणें भोंवतां घुंवडायतां, पूण कित्याक लागून? हांव बेश्टेच ना, ते आपणाचे वस्तूंनी हेणें तेणें पळयनात, ते म्हाका जाय पळय तशें कोत्तात. तेच भाशेन आमी सगळ्यांनी जेजूक जाय पळय तशें ताणें आमकां वापरचें म्हणून हो मिस्तेर सांत पावल अशें सांगता. आनी जेन्ना आमकां पिडापीड सोंसचें पडटा तेन्ना आमी भियोंक फावना, कित्याक आमी न्हय, तो आमचें सगळें सोंसता भोगता. कित्याक लागून? जीं हें पळय आमकां पिडापीड दिता तांकांच पयले सुवातेर साल्वसां हाडच्याक. आनी ह्या संदर्भान जेन्ना आमी हांकां कोत्ता तेन्ना हें दुसऱ्यांकूय घडलेलें जाता. कित्याक हो मिस्तेर आमी सगळीं जाणां एक आसा जेजू सोबे. आनी ताका लागून सदांच आमी दुसऱ्यांक पावोंक जाय म्हणून आमकां पयल्या वाचपान आब्रामाक कितें जाता तें पळयता. थिंचोच तो बसोन आसलेलो आनी तुमी जाणात अरण्यांत कितें जाता, सगळो तो कालोर वयर सोदता आनी धुंवर कसो येता आनी थंयसर मागीर कितें कितें दिश्टी पडटा. अशें तो आपल्या तुंब बसोन आसलेलो तेन्ना ते एक जाण मनीस ताचे शी येतात ते पळयता. तो म्हणटा, थंयसर धांवन वता, म्हणटा तुमी मातशें रावात हांगसर, तुमी म्हजे पावणे कशे, कोणूच हे सायडीन येना, तुमी आयलेले आसात, तुमी मातशें कितें घेयात आनी खायात आनी मागीर वचा फुडें. ते म्हणटात बरें कर, तुका कितें जाय पळय तें. तो वचोन साराक सांगता, अरे हें कर गो मातशें, 2-3 पिठाचें हें भाकरी करून काड, 3 तोरी जाय तांकां. आनी तो वता आनी मागीर पाडकुलो घेवन
ताका तयार करून हाडटा दूद आनी मागीर कर्ड्स हाडटा आनी तो तांचेशी वचून तांकां दिता आनी तो तिचो रावता तांचे बरोबर ते ताका कितें सांगता फुडल्या वर्सा जेन्ना आमी येतले तेन्ना तुजी बायल प्रसूत जातली म्हणटच तसोच मानता एक जाणो जावंक जाय जेन्ना आमी कितेंय बरें कोत्ता तेन्ना तें आमकां बरेंपण परतून येतलेंच कशें तरेन आमकां जाय पळय तशें न्हय देव जाणो ताका लागून जेन्ना आमी कितें बरें कोत्ता न्ही तें सदांच तो आमचें सगळें आसा म्हणटच ताका एकवटून तें करया तेन्ना आमी निस्वार्थी जातले म्हणजे आमी अपेक्षा कसलोच आशा दवरची ना की हांवें हें केलां म्हणजे ताणें करूंक जाय म्हाका ना आमी उदार काळजान कोत्तेल्या आनी देव मागीर आमकां ताचो परत फेड कोत्ताच तो आमकां परतून बरें दिताच कित्याक दिता जितलें आमकां तो दिता तितलें आमी दुसऱ्यांक दित तर तें अदीक आनी अदीक वाडत वता आनी मागीर आमकां आनिकूय दिवंक जाता आनी हातून आमी देवा सारकें जावंक लागता कित्याक आमी देवाची भुरगीं न्हय ते भाशेन हें सगळें घडोवन येवच्याक आमी ह्या मिसान आयज मागया हें सगळें जाणो आमी आयकलां आमी कितें तरी तुमकां तोकलां आसतलें तें आमी धरया आनी देवाच्या उतराचेर आमचें जिवीत थिरावया आनी हे परी खोडपार बांदलेलें घर केन्नाच कसलीं वादळां आयलीं कसलेंय संकश्ट आयलें तें मोडचें ना कित्याक आमी आमचें जिवीत जेजूचेर थिरायलेलें आसा तर हेंच थिरावंक हांवें तुमकां सदांच सांगलां न्हिदच्या आदीं 5 मिनट जेजूक सगळें तुमची चिंतना भावना कितें चलता तितलें जेजू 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 म्हणात आनी सगळें ताका दियात ह्या भावार्थान आनी हो बरो आसो की ताका दिलें की ना तो जो आमचें सगळें आसा तो अदीक वाडटलो कित्याक दुसऱ्या सुस्कारान तो आमकां सगळें आपलें बरेंपण भरून काडटा आनी आमी अदीक आनी अदीक ताचे सारकें जावंक लागतलें आतां हें सगळ्या जाणांक दिसचें ना पूण जीं कोण हे भाशेन जियेतात ती अर्था बरीत जियेतात आनी हांगसर पळय कितें सांगलां पळय तें आयच्या वाचपान हो गूट म्हणल्यार तुमचें सगळें आसा तो क्रिस्त तुमचें सगळें आसा तो क्रिस्त मोयमेचो बोरवासो ह्या क्रिस्ताक आमी परगट्टा आनी सगळे जाणवाय जेजू क्रिस्ता सोवे सगळी संपूर्णाय जावचे खातीर सगळी संपूर्ण जावचे खातीर सगळ्या मनशांक आनी आमी शिकयता आनी शिडकायता तर आमी जेजू क्रिस्ता सोवे पूर्ण जावच्याक तोच जावन आसा आमचो बोरवासो तोच जावन आसा आमचें सगळें जिवीत थोडो वेळ आमी ताचे बरोबर सारया अशें हात उंटेन दवरया दोळे बंद करया हेच भाशेन तुमी रातची ताचे बरोबर वेळ सारात सुस्कार घेता तेन्ना आमी जेजून बरोवन येता पांयाची बोटां आसा थंय सुद्दां तकले मेरेन कुडींत मनांत ओतम्यांत आनी सगळे आमचे भितर हांव तितलें ताच्या नांवान भायर काडात हें बोरवाशान भावार्थान केलें की ना तें सगळें घडोवन येतलें फकत ताचेर आमी विस्वास दवरया हें सगळें भायर काडलें ताच्या अमलीक रोखतान तो तें पुसून काडटा बरें तें अदीक बरें करून दिता वायट आहा तें काडून उडयता आनी आमकां अदीक आनी अदीक ताचे कुडींत खोलायेंत जिवंक भाग दिता आनी असले स्थितीन आतां आमी जियेतना ताणें जें आमकां उगडापें केल्लें आसा तो गूट बाप आमचो आसा म्हणून देव आनी तो आमचे सगळें जियेता म्हणून आनी तो ताचो पवित्र आत्मा आमकां दिता आनी आमकां सगळ्या जाणांक ताचे कुडींत घडोवन हाडटा आनी हे परी आमी साक्षीदारां जाता ताच्या आसण्याची आनी मोगाची म्हणून हो भावार्थ आतां आमी सगळीं जाणां उबी रावन उचारुया उबी रावया सोत मानता देवाक सोरपोदितार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो आंकवार मारीत थावन जल्मलो
पोंस पिलाता खाल ताणें क्रोश सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलिल्ल्यांतलो जिवन जालो. स्वर्गात चडलो, सोरपोदीदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तावन जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुत्सुबी करून घेतलो. सतमानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बोगसणे, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमी आतां थोडी आमची मागणी बापाक उबारया. सैमा पोरमणे कुटुंब येवजण आमच्या गोराब्यान गो बायलेन ताची खोलायेन खरी समजणी घेवंक आनी देवाचे येवजणे पोरमणे आपले लोकनीक जिवीत जिवंक आदार मागून कांय आमच्यो गरजो बापा मुखार दवरुया. आमचो असो बाप जातलो. बापा जिवीत सांबाळूंक आनी बरवसो किल्लावंक आमकां कृपा दी. आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी आपले पोरशेक देवाच्या उजवाडान शिकोवन दितना सैमा पोरमणे देवान फावो केल्ले कुटुंबीक येवजणेचो प्रचार करूंक आनी लग्न संस्कार घेवंक तयारी करतल्यांक हे येवजणेचें वर्तेपण दाखोवंक तांकां देवाची कृपा मागुया. राजकारण बरे भाशेन चलोवंक जबाबदारी आसलोल्यांनी संवसारी उपायांचेर न्हय पूण देवान दिलेल्या सैमा पोरमणे कुटुंब येवजणेचेर भर घालूंक प्रचार करूंक आनी ती पालूंक आदार दिवंक तांकां देवाची जाणवाय मागुया. लग्न संस्काराची तयारी चालू आसतना कुटुंब सेवा केंद्र मार्गदर्शन दितना व्हंकले न्हवऱ्याक सैमा पोरमणे कुटुंब येवजणे विशीं बारीकसाणेन शिकोवन दितात. तेन्ना तांणी ती शिताबेन आनी जागृतायेन मानून घेवंक तांकां खालसा मनाचो उजवाड मागुया. ह्या आधुनीक काळांत जायते तरेचे कुडी आड सोंप्या येवजण्यांचो आनी उपायांचो प्रचार केल्लो दिसता. तेन्ना जेजूचे पांयाशी बसून देवाची येवजण कितें ती आमच्या क्रिस्ती कुटुंबांनी नियाळूंक, जिवीत सांबाळूंक आनी बरवसो किर्लावंक सगल्या खालसा मनाचो देवाचो उजवाड मागुया. आयज विद्यार्थ्यांचो उत्सव पालतना आमच्या भुरग्यांनी शिक्षणाचो बरो फायदो काडूंक, जिविताचें खाशेलेपण वळखूंक आनी जिविताचे संस्कृतायेचेर येतल्या दुस्मानाच्या फासांत पडना जावंक पवित्र आत्म्याची जाणवाय आनी उजवाड तांकां मागुया. आमची खाजगी मागणी आतां बापा मुखार मांडया. देवा, जिविताच्या रचणारा जिवीत सांबाळूंक तुवें फावो केल्ली सैमा पोरमणे कुटुंब येवजण आमच्या कुटुंबांत
लग्न संस्कार घेतोल्यांनी समजूंक आनी पाळूंक तांचो बोरवासो मजबूत कर. हे दिशेन तुजेशी आडलोल्या आमच्या मागण्यांक आनी गुपीत आमच्या काळजान मनांत आसलोल्या गरजांक तुजी खुशी जाल्यार दोयेन कांदी क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. Amen. Page 45, C39, Undia आणि Soria Bori, C39, page 45. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सुरपू दितात देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून सर्वेस्परा आदी मागां वेगवेगळ्यो बलयो तुका भेटोवंक तुजे प्रोजेक्ट तुवें फॉर्मायले. त्यो सगळ्यो आतां समर्पून जेजूच्या एकाच बलिदानांत तुवें संपूर्णायक पावयल्योय. तोच जेजूचो योजना आज आमी तुका भक्तीन वंपता तो दोयेन तूं मानून घे. आनी जशें पुर्वी आबेलाच्या देण्याचे तुवें आशिर्वाद घालोय तशेंच आतां आमची येवजण एकल्यान केल्ली भेटवणी पवित्र कर आनी ती समेस्तांचे सोडवणेक फायद्याची जावं दी. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरपोदिदार आनी शासनाच्या देवा, सोर्व कल्याण सोरतायन जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. इतले कोणवाळेन तुवें मनशा कुळाचो मोग केलोय की तुज्या पुताक आमचो सर्वनार करून धाडलोय. जें जेजू सोवें तुका मानतालें तेंच आमचेय सोवें तुका मानोंक पातोक मात सोडून हेर सगळ्यांत आमचे गतीन जिवंक तुवें ताका पाठयलोय. आदावान तुजी आज्ञा मोडली आनी अशें तुजे कृपेची देणी ओगडायली. पूण तुज्या पुतान तुजी आज्ञा पाळून ती आमकां नव्यान जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी भक्तां बरोबर संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. Soldani संसार बोल्या तुझ्या महिमा उसर्गिदुका सर्वेस्पराचे नावी येता ताका चोय उसर्गिदुका चोय चोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून
ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वयच्या आदीं जेजून उणो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो बापा ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगत्याची काल्स नवे आनी सासणीक कोरोराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bawartaco good porgotuya Jesuta moron amin swarolta Tuce জীবন amin morgotka Tuce बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणोवणी सोडून जी काल्स तुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारल्यो ज्यो पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी लिओ आमच्या भाग्योन बापा फिलीप नारी आमच्या गवळी बापा सिमिया आमच्या आदारी गवळी बापा आनी सगळ्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो दुर्मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाची माय सांगाती चेपती बागेवन झुजे बागेवन दोरमदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवले आनी ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक जेजू आमचे भितर जियेता न्हय तर आमी ताचे सोबे आसा सगळी आमची मागणी तेसा मनांत दवरया काळजांत ताची सोबें दवरून न्हयच आमचे पासत आमच्या कुटुंबा पासत आमच्या ह्या राष्ट्रान देशा पासत आनी संवसारा पासत खूब शांती जाय खूब गेर्रां चलतात खूब गैरसमज जाल्लो आसा शांती ना ही शांती आमकां मेळच्याक आतां जेजूच्या पवित्र आत्म्यान बरोवन जेजू सोबे आमी म्हणया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायक जाय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशीच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा
सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुरकीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांच्यान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोयन सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजकोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या आसा. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दौरम दितांक पळय आनी आतां आमकां हांगसर राजीर आसलेल्यांक आनी घरा राजीर आसलेल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय शासनाच्या शासनाक. जे तुजी शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. जेजूक एकवटान आमी एकामेकाक ताची शांती दिवया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां शासनाच्या जिविताक सांबाळूं. म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळे वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव वाचतां. ह्या वेळार तुजें भोवमुलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागता हांव. म्हज्या काळजांतूच असलेले पुरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता हांव. तुजे सुरशिलो कोडसूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. Page 63 D7 देव जाता मनशाचें खान. Page 50 D7 देव जाता मनशाचें कान. Page 50.
आमचे दोळे धांपया. जेजूक आमी येवकार दिलेलो आसा आमेन म्हणून, पूण तो आतां आमचे भितर जियेता. जशे भाशेन मार्थान ताका आपणागेर आपयलो तेच भाशेन आमी ताका आपयला. आनी भितर आमी आमच्या चिंतनांनी भावनांनी आसा की आमी मारये भाशेन ताचें आयकोता, ताका आजीर आसा आनी ताका आमी पूर्णपणे स्विकारता. मागुया. देवा आमचे बापा, तुज्या भुरग्यांचेर माय मोगाची दिश्ट घाल. सुर्गींच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्याय, तर आदलें पातकी जिवीत सांडून तुज्या भुरग्यांक सोंपता तसलें नवें जिवीत दवरूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. मासुगत बसात. सगल्यांक हांव दिनवासतां. हांगसर आशिल्ल्यांक, आमचे बरोबर वावुरतेल्यांक, आमचे सांकिस्तांव येरा आमचे बरोबर वांगडे आसात तांकां, आमचे वॉलंटियर्स आसात, कॉयराक फाबियोला दयाक ह्यो मिडिया सुवार करता, तुमकां सगल्यांक आनी कितलींचशीं जाणां आख्ख्या संवसाराक आमच्या मिसान वांटो घेतात तांकां सगल्या जाणांकूय देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमी सगळीं जाणां एकामेका पासत मागता. वय हे मागणें आमी सदांच चालू दवरया. आमी हांगसर खूब मागणे तुमचे पासत देवाक उबारता. सकाळीं 5 सान मागणी आसतात हांगसर, तुमच्यान युट्यूबाचेर वांटो घेवंक जाता. तातूंत 6 मागीर आमची मिसां आसतात. मागीर 8 मीस जाले म्हणटच आमी पूर्ण रुजाय घेता. मागता सगल्या संवसारा पासत. आनी एक पंगड आतां हांगसर हाजीर जालोलो आसा, तांचे बरोबर आमी सगल्या संवसारा पासत मागता, आमच्या गोंयकारां पासत आनी न्हयच क्रिस्तांव पूण सगल्या पासत. कित्याक सगळीं देवाचीं भुरगीं. ताका लागून पाप साहेबान आमकां सांगलां संवसारा पासत मागात. कित्याक खूब गेर्रां एकवट ना आमच्या घोराब्यांनी भुरग्यान कितें जाता तें आमी जाणो. तर ही उत्सावमळाय आमचे मदें आहा ती शांत जावंक आमी मागता हांगसर तुमचे पासत. मिसां आमची हांगसर आयताराची 4 आसतात, 6, 7, 8 आमचे भाशेन आनी 9, 15 मीस इंग्लीश भाशेन. येरा दिसांनी 3 मिसां आसतात, सोमार ते सोनवार. 6, 7 आमचे भाशेन, 8 मीस इंग्लीश भाशेन. दर म्हयन्याचे 6 तारखेर सायबाच्या कपेलान हे सायडीन गेली म्हणटच पेट्रोल पंपा उपरांत तिजो सुपिल्लें कपेल आसा, खूब लोक येता. 9 आमी तेर स्टार्ट करता, मागीर थोडो नियाळ आनी 10 मागीर मीस स्टार्ट जाता. आतां 500 वयर लोक येवंक लागलेलो आसा, कित्याक खूब भावार्थ तांचे मदें उत्पन्न जालेलो आसा आनी देवूय तांकां बरेंपण दाखयता. कित्याक जेन्ना आमी भावार्थान एकवटान येतात तेन्ना खूब मिलाग्री आमच्या जिवितान घडटात. कित्याक आमी एकामेका पासत उखलून दवरता, मागता. आतां 22 इयर्तान सांत इनास दी लॉयला हांगासर फाटल्यान तुमी पुतळो पळयतात पळय, तो ताच जावन आसा. तो जावन आसा फुंडादोर जेजुईट संस्थेचो. हेर सगळे फ्रांसिसा उपरांत फ्रांसिस्कन म्हणून जाले, आनी कोण डॉमिनिकन जाले, आगोस्तिनी जाले. तो इनास तो म्हणलो म्हजें नांव फाटल्यान कोण नाका, हांव जेजूचो पाटलावदार. आमी सगळे जाण जे म्हजे बरोबर जेजूचो पाटलाव करता ताका जेजुईट म्हणूंक जाय. तर आमी सगळे जेजुईट वो पयलो जेजुईट सांत फ्रांसीस शावेर.
तर ते भाशेन ताणें आपलें जिवीत सारलें आनी ह्या दिसांनी 22 आमी ताच्या जिविताचेर नियाळ कोत्तेल्या कशे भशेन तो बोरवांशाचो फोलेर जालो हो विशय घेतलेलो आसा. सांत इनास दी लोयोला यात्रेकार, तो सदांच म्हणटालो हांव यात्रेकार, आनी बोरवांशाचो फोलेर. फोलेर तुमी जाणात, तिचो आग्वाद फोर्ट आसा, तिचो फोलेर आसा. ते सगळे पळय बोटी येतात तांकां दाखोवपाक हिंचोर आहा पळय तो हिंचोर येवंक जाय पळय तें, ताका लागून. आनी आगोस्ताच्या म्हयन्यांत ह्यो सगळ्यो चडच्यो फिरगो ज्यो आसा पळय त्यो हांगसर प्रत्येक फिरगो सांगेची येता आनी तांची रोमार आसता आनी ती खूब देणी हाडटात. वरोसभर हांव आमच्या जी म्हजीशी येतात तांकां हांव म्हणून हितून ती वांडटा. आतां नव्यांक हांव घेना कित्याक 25 जाणां आसात मागीर ती चड वाडटात. ती जी आदलीं येतालीं तांकांच म्हणून हितून हांव दवरता आनी दिता तांकां. तर रोमारी आसतल्यो 4 तेर्स मागीर उपरांत 4:30 मीस. तर हे भाशेन येवजण आसा ती आमची. सगळीं आतां उबी रावन आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं आनी सोर्पोदिता देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. म्हजे उपरांत म्हणात, भाग्योन फ्रांसीस शेवेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळ्यांच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर पोरगोटूंक देसा देसांनी तुगेलोय आनी सो जीव झरोन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचे पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें सांत फ्रांसीस शेवेर कडेन मागचें. आमचे ओथरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता हांव. आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबे बापाक वाखणटा हांव. आमेन. आयज ऑल बोट ओनर्स एसोसिएशनाचे मीस 11 वरांचेर आसा आनी फुडल्या सोनवारा दीस ऑल शॅक ओनर्स 11 मीस आसतलें सोनवारा दीस तांचे. थँक्यू. F20 संसार सोंपो पोरयान. तुमचे संगती आसा संसार सोंपोपर्यंत तुमचे संगती आसा. जपान म्हाका धाडला तसोच तुमकां धाडटा.
Check. Check. Hello, check. Check. Mic check. Mic check. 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 Mic check. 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 Hello, check, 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 check. Hello, check. 6. Mic number 6. 6. It's on. It's on. Hello, check. Check. Mic check. Check, Check. check, Mic check. check. Hello, check. No, it was on. Check. Check. Mic check. Check, mic check. Check. Mic check. Yeah, I'll stand this one. Mic check. Check. Mic check. Check. Mic check. 5. Check. Mic check. Check. Hello, check. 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 Check.
Check. Good morning, dear brothers and sisters. Please rise for the entrance. We shall take the hymn, Here We Are All Together. You can refer to the screen in front of you. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. The love of God, the peace of Jesus Christ, and the Spirit and the grace of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. The position that Jesus adopted while visiting the house of Martha and Mary is on expected terms, for he praises Mary for sitting at his feet, listening to him, while rejects Mary's enthusiasm in preparing an elaborate meal for him. When Jesus had sent out his disciples on a preaching mission, Jesus had instructed them to be frugal on what they should take for their journey, which includes no extra baggage, no provisions for food, and all these they will get in the houses that welcomes them. And when they decide to stay, the facilities and provision of food will be what the family eats, and there will be no extravagance in it. It is with this attitude that Jesus enters the house of Martha and Mary, and Jesus is accompanied by his disciples. There will be good number of them for dinner. It is in this context that Jesus tells Martha that a concern for an elaborate meal for Jesus and his disciples is ill-conceived. What is important is when Jesus is a guest in your home, the emphasis should be on listening to him, and all other concerns can wait. Mary has understood it, and Jesus not going to send her to prepare food from him. What is our attitude when Jesus present with us? When we sit in prayer, why are we so distracted? Keeping in mind the introduction which we have heard just now,
Let us enter into this Eucharistic celebration with devotion. I confess to Almighty God and to my brothers and sisters that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I failed to do, through my fault, through my most grievous fault. Therefore, I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Let us pray. Show favor, O Lord, to your servants, and mercifully increase the gifts of your grace, that made fervent in hope, faith, and charity, they may be ever watchful in keeping your commands. Through our Lord Jesus Christ, your Son,
who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever. A reading from the book of Genesis. Lord, do not pass by your servant. The Lord appeared to Abraham by the oaks of Mamre, as he sat at the door of his tent. In the heat of the day, he lifted up his eyes and looked, and behold, 3 men stood in front of him. When he saw them, he ran from the tent door to meet them, and bowed himself to the earth, and said, My Lord, if I have found favor in your sight, do not pass by your servant. Let a little water be brought and wash your feet, and rest yourself under the tree, while I fetch a morsel of bread, that you may refresh yourselves, and after that you may pass on, since you have come to your servant. So they said, Do as you have said. And Abraham hastened into the tent to Sarah and said, Make ready quickly 3 measures of fine meal, knead it and make cakes. And Abraham ran to the head and took a calf, tender and good, and gave it to the servant who hastened to prepare it. Then he took curds and milk and the calf which he had prepared, and set it before them. And he stood by them under the tree while they ate. They said to him, Where is Sarah your wife? And he said, She is in the tent. The Lord said, I will surely return to you in the spring, and Sarah your wife shall have a son. This is the word of the Lord. Thanks be to God. A reading from the letter of St. Paul to the Colossians. A mystery hidden for ages has now been made manifest to his saints. I rejoice in my sufferings for your sake, and in my flesh I complete what is lacking in Christ's afflictions for the sake of his body, that is, the church, of which I became a minister according to the divine office which was given to me for you, to make the word of God fully known, a mystery hidden for ages and generations, but now made manifest to his saints. To them, God chose to make known how great among the Gentiles are the riches of the glory of this mystery, which is Christ in you, the hope of glory. Him we proclaim, warning every man and teaching every man in all wisdom, that we may present every man mature in Christ. This is the word of the Lord. Thanks be to God. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Saint Luke. Glory to you, O Lord. Jesus entered a village, and a woman named Martha received him into her house. And she had a sister called Mary, who sat at the Lord's feet and listened to his teaching. But Martha was distracted with much serving, and she went to him and said, Lord, do you not care that my sister has left me
to serve alone. Tell her then to help me. But the Lord answered her, Martha, Martha, you are anxious and troubled about many things. One thing is needful. Mary has chosen the best portion, which shall not be taken away from her. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Those who want to become an allopathic doctor have to obtain first MBBS degree, Bachelor of Medicine, Bachelor of Surgery. Those who want to become a homeopathic doctor has to obtain BHMS degree, Bachelor of Homeopathy, Medicine and Surgery. Our life consists of BHMS. This BHMS, which I am going to talk about, has nothing to do with homeopathic degree. BHMS. The first letter is B, body. God has given a body, which St. Paul says is the temple of Holy Spirit. We have to take care of our body with the right type of food, with rest, with medicine, and so on. And most of us, we do take care of it. And those who do not take care of it, they suffer. Second, H. H stands for heart. Not the heart which I am talking of here. Heart represents our emotional life. Besides the bodily needs, fresh air, food, water, other drinks, we have an emotional need, friendship, affection, for love. M stands for mind. The mind needs food. It has to grow. So we go to schools, colleges, we study, we read, we listen to wise people. So our mind grows. S stands for spirit or soul. We have to take care of our soul. And how do we take care of our soul? By prayer. And we Christians and Catholics, we read Bible, we reflect, we follow the teaching of Jesus, we observe the 10 commandments, we follow the commandments of the church, and we take care of our soul. But there has to be a balance in these 4 factors. You cannot give importance only to your body. Then other 3 factors suffer. You cannot give importance only to your emotion. Oh, I have to visit my friend. My friends are coming today. So all the time you spend your time with your friends, the other 3 factors suffer. If you give too much of importance to your studies, then other 3 factors suffer. And if you give importance too much for spiritual life, for prayer, other 3 suffers. There has to be a balance, which is very important. And today's first and the third reading give us instructions on this. In the first reading we heard, Abraham was at Mamre in a tent. He was sitting outside a tent. Probably it was too hot inside. And he saw at a distance 3 men are coming towards him. He didn't know them. They were strangers to him. And yet when they came closer, he greets them, he calls them, makes them to sit down under the tree, runs inside, tells his life partner Sarah, prepare bread,
Then he brings a young tender calf, gives to his servant and says, prepare a meal. And when everything is ready, he places the meal before the three men. And he stands there, just listening to them. Abraham must have realized these three men are not ordinary people. The Lord has visited me in the form of these three men. So he was there. And before those men left, they asked him, where is your wife Sarah? He says, she is inside in the tent. Then the Lord says, next year, by this time, you will have a son. So Abraham took care of the bodily needs of those three men. He took care of the emotional needs of those men by giving hospitality and friendship. He profited from their conversation, though it is not recorded in the Bible. He profited from it. And finally, he was blessed by the Lord. So he got the spiritual blessing. There was a perfect balance in Abraham's life. In the gospel reading we heard, Jesus goes to Bethany, the house of Martha, Mary, and Lazarus, whom he loved. There are three references about Martha in the Bible. First, what we heard in Luke's Gospel, chapter 10. The second reference is in the Gospel of John, chapter 11. Lazarus is sick. Martha sends a message to Jesus, your friend is sick. Jesus doesn't go. He waits. He tells his disciple, you will see my glory. He reaches there on the fourth day. By the time Lazarus has died and they have kept him in the tomb, Jesus visits them and brings back Lazarus to life. And the third reference is in the Gospel of John, chapter 12. A week before his passion, Jesus, on the way to Jerusalem, goes to the house of Martha, Mary, and Lazarus. And Martha prepared a dinner for him, and Mary washed his feet with expensive perfume and wiped his legs with her hair. Let us concentrate on today's reading from the Gospel according to Luke. Jesus has come. As usual, Martha has the leadership quality. She wants to prepare a good meal for Jesus, so she is busy inside. But then she gets tired because her sister, Mary, probably younger sister, is sitting there at the feet of Jesus. Therefore, she comes to complain about her sister to Jesus. Jesus loved Mary, Martha, and Lazarus. And yet, Jesus corrects Martha. He tells Martha, why you are worried? I have come here not for food. I have come for friendship, for companionship. And Jesus, as a human person, though he was divine, he was fully human like us. He too needed friendship. And now he's on the way to Jerusalem. He knows he will be crucified there. So he needed support. And he comes to Martha's house. Martha didn't understand this. Therefore, she's busy preparing a good meal for Jesus. And Jesus praises Mary, saying that she has taken the better portion of it. Did Jesus condemn Martha? Surely not. No. We need Martha and we need Mary. Martha took care of the bodily needs of Jesus. Mary took care of the emotional needs of Jesus. And she profited by the teaching of Jesus, and she must have got blessing of Jesus too. If we don't keep a balance between our body, heart, mind, and spirit, what happens?
let me narrate you an true life story. A Jesuit, 1 year junior to me in theology, when he became a priest, after many years, I met him. I asked him. He was an assistant parish priest at Holy Family, Chakala, Andheri, Mumbai. How is your parish life? He said, excellent, very good. I said, do you have charismatic movement in your parish? He said, don't talk about the charismatic. They are mad people. I said, why do you say so? Charismatic has done a lot of good to us. Yeah, I know. But it has done more harm. I said, why do you say so? Okay, listen to me, he said. In my parish, a devout Catholic lady, she used to come for everyday mass. One day she came around about 10:30 to my office and all upset and all. She said, Father, call my husband just now. Call him now. He said, why? He has been possessed by devil. How do you know? He burnt my Bible, Father. Huh? Burnt your Bible? Yes, Father. Therefore I'm telling you, he's been possessed by devil. Call him and remove the devil from him. So he said, okay, I will do that. Now you go in peace. He did nothing. He says, after a few days, while going for a walk, he met this lady's life partner. And he knew him. So after speaking, he said, I wanted to meet you. Father, anything matter you want to discuss? Yes, we can talk here only. Your life partner came to me a few days ago and told me that you had burnt her Bible. Is it true? Yes, Father. Why? Father, I've done a great sin. I admit, I'm a sinner. But let me explain to you why I did that. You know, I'm the only earning member. My life partner is a homemaker. I have 3 kids, school-going children. All these years, she took care of the home, and I brought the earnings and gave to her. Everything was okay. She decided to go to Pota for charismatic retreat. When she came back, all the time she talks about Bible. She goes here, there, and I tell her, why are you going there? No, I've been called there for healing. I've been called here for prayer meeting and all. And she neglects all the works at home. So when I tell her this, she gets angry with me and says, you are a worldly man. You are only thinking about your belly. You are not interested in word of God. She accuses me. Father, the worst thing is, I get shift system. Sometimes first shift, second shift, third shift. And when I come back home, sometimes there is no food. I have to cook food for me and for my children. Clothes are not washed. I have to wash. I got tired of telling her. Then I reflected, what is the cause of her behavior? This Bible. Therefore, I burned the Bible. Father, now tell me one thing. Sincerely, you answer me. If you were in my place, what would you have done? If you were in my place, what would you have done? And this priest friend of mine said to me, I said nothing. What was wrong with that lady? She forgot that she is a married person. Her responsibility first is towards her family. It's only after taking care of her family she can devote time for other things.
It happens to us also. Men and women. Men, what happens? They are in the friend circle. All the time they are in the friend circle. They are good friends. But when they come back home, they must become friend to their family, to their life partner, to their children. They don't do that. And these days, busy with mobile. Everybody is busy with mobile. So there is no friendship. There is no balance in life. Prayer is good, but there should be a limit for prayer. We are not cloistered nuns. If you go to cloister convent at Chikali, those sisters will tell you, they have no time for prayer because they have to do a lot of work at home to keep themselves, take care of their other so many needs. And yet they do pray. It is their life of prayer. Our life is contemplative in action. We must keep prayer and work in balance. We must know how much time to devote for our works and how much time to devote for our prayer life. They complement each other. Work sustains our life, our family. And the spiritual life gives us the source to go ahead. Prayer is like charging our inner battery. Our mobile has to be charged, otherwise it will not function. Same way, if we don't charge our inner battery, our spirit, it goes down, then work becomes monotonous, everything becomes a burden. We get worried about too many things, and pressure goes up, and so many problems come in life. So today's reading invites us to keep a balance. Work and God should go hand in hand. There is a saying in Latin, orare et labore, prayer and work, both important. You cannot give importance to only one. No, both have to go hand in hand. Let us ask for this grace that in our life we may practice orare et labore. Kindly stand. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell. On the third day, he rose again from the dead. He ascended into heaven and is seated at the right hand of God the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Let us place before our loving Father the needs of the church and our prayers too. Our response, Lord, help us to become more aware of your presence. Kindly repeat. Lord, help us to become more aware of your presence. For the leaders of the church, that as the Catholic religion is a leading one among all other religions in the world, the leaders of the church may enter into dialogue and collaboration with other religious leaders so as to ensure peaceful and harmonious living. We pray, Lord, help us to become more aware of your presence. For the many religious groups in the country, that they may not fan the fire of hatred and violence in the name of religion, but by respecting each religion and its followers as fellow citizens, peace and harmony may be established. We pray, Lord, help us to become more aware of your presence.
For Catholic families, that in spite of the demands of modern day living and working, sufficient time may be found for family prayers, recitation of the rosary, and that reading of the Bible may be encouraged and conducted. We pray, Lord, help us to become more aware of your presence. For Christian families, that parent may exercise authority over their children with utmost care, and children respond to their parent in the spirit of love and obedience. We pray, Lord, help us to become more aware of your presence. That respect of human life may be fostered and it may not be taken away by another human being due to selfish motives emanating from hatred, revenge, jealousy, or greed. And these voices pledge for human mind may be removed from it through the grace of God. We pray, Lord, help us to become more aware of your presence. God our Father, your Son Jesus, by visiting the house of Martha and Mary, has taught us a profound lesson about discipleship. As his disciples, we need to spend time with him, to listen to him, and learn from him. God, our loving Father, we thank you for your presence with us. Give us the grace to be not overly anxious about material comforts. We make this prayer through Christ our Lord. Amen. For offertory, let's take the hymn, Father, take the gifts. Please refer to the screen. Pray, my brothers and sisters, that our sacrifice may be acceptable to God, the Almighty Father. O God, who in the one perfect sacrifice brought to completion varied offerings of the law, accept, we pray, this sacrifice from your faithful servants and make it holy as you bless the gifts of Abel, so that what each has offered to the honor of your majesty may benefit the salvation of all. Through Christ our Lord.
The Lord be with you. Lift up your hearts. Let us give thanks to the Lord our God. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God, through Christ our Lord. For out of compassion for the waywardness that is ours, he humbled himself and was born of the Virgin. By the compassion of the cross, he freed us from unending death, and by rising from the dead, he gave us life eternal. And so, with angels and archangels, with thrones and dominions, and with all the hosts and powers of heaven, we sing the hymn of your glory, as without end we acclaim. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and giving thanks, broke it and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for all, for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. Therefore, we celebrate the memorial of his death and resurrection. We offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world,
and bring her to the fullness of charity, together with Leo, our Pope, and Philip Neri, our Bishop, Simeon, our auxiliary bishop, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in a mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, Saint Joseph, her spouse, with the blessed apostles and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him and with him and in him, O God Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. To live a balanced life, we need, besides our efforts, God's grace. To obtain God's grace, let us address him in the words of Jesus, our Savior. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy, we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the risen Lord be always with you. And with your spirit. Let us offer each other the sign of peace. Peace be with you. Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world. Grant us peace. Behold the Lamb of God. Behold him who takes away the sins of the world. Blessed are we who have been called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. May the body and blood of our Lord Jesus Christ bring us to life everlasting. Amen. For communion, we will take the hymn, God's Love is So Wonderful. It's available both on the screen and in the books. In the books, it is M40, page 284. M40, page 284.
Behold, I stand at the door and knock, says the Lord. If anyone hears my voice and opens the door to me, I will enter his house and dine with him and he with me. Let us pray. Graciously be present to your people, we pray, O Lord, and lead those you have imbued with heavenly mysteries to pass from former ways to newness of life through Christ our Lord. Amen. Kindly be seated. Father Pratap Naik has celebrated this Mass for us and preached the Word of God. So on your behalf, I thank him
and I pray for his ministry here and other works that he does as well. I'd like to thank our collaborators who help us, be they sacristans or others who are in the side. I'd also like to thank our volunteers who are helping us. I'd like to thank the choir, Walter and his choir, for wonderful singing, which elevates our spirits and helps us to participate more fully and wonderfully in the Eucharistic celebration. I'd like to thank the media there. And I'd like to thank all of you and the hundreds of people who participate in our Mass throughout the world. We pray for you, you pray for us, and we pray for all the people who come here. Daily there are thousands of people. 5,000 is the least. But there could be on a certain day 15 to 20,000 even. So there are a lot of people coming, and your prayers that are done here with great faith will also affect them. So thanks to all of you. We also keep praying here as the Pope has requested us to pray. So after the 8 o'clock Mass daily from Monday to Saturday, we pray before the Blessed Sacrament the entire Rosary, all the 4 mysteries. And there's a little group that has assembled together now, and we have been almost a month praying for the world peace, peace in our country, peace in our state, peace in our homes, and peace in our hearts. We also have a prayer early morning from 5 to 6, which is on the YouTube. You can participate on it. This one as well. Our masses on Sunday are 4. 6, 7, 8 are in Konkani. The 9:15, this one is in English. The rest of the week from Monday to Saturday, we have 3 masses. 6, 7 are in Konkani. The 8 o'clock is in English. Every 6th of the month, we have a special Mass at the well that is in the precincts of the old St. Paul's College, now completely not there except the arch. But the chapel is also there, and there are a lot of people coming there. There are over 500 people participating in that Mass every 6th of the month. It's at 10 o'clock, but we begin the service at 9 o'clock with the Rosary, then a reflection on the Word of God, and then the Mass. You see at the back of me the statue. Some of the people think it is St. Francis Xavier. No. It is the founder of the Society of Jesus, who did not want the society to be named after him, Ignatius. No. He wanted to be named after Jesus. And that's why we are called Jesuits. And look at his experience. At the Eucharist, with the host elevated, he has visions. He also has deep experiences. He was a soldier, strong fellow. But before Jesus, he would weep and cry and sob every time he celebrated the Mass. And it would be a confirmation for what he was praying for. During these days, from the 22nd till the 31st, you will have a chance to kind of listen to us telling you about his life. He called himself a pilgrim, and he narrated his experiences in the 3rd person. He is going now to Manresa. He is doing this, talking about himself in the 3rd person, never in the 1st person. It's a wonderful life of his and his conversion and his total oneness with Jesus. So from the 22nd, we are not taking any special services. The normal ones, the same type of masses, we will be only rotating in those days, but it will be there for you to reflect each day. So we have termed the theme like this: Saint Ignatius of Loyola, the Pilgrim, a beacon of hope, yes, a lighthouse of hope. So a lighthouse, as you know, always kind of cautions the ships coming from a distance so that they know
where they have to come in, because there's often a lot of fog and other things, mist, so they can't see clearly. So that's our life too. We have got so many things inside us that are keeping us blocked from seeing the light of Christ in our hearts. So we'll do this reflection through the week, through the 9 days and the feast day. In the month of August, for nearly maybe 200 years, there has been each parish that comes here in the evening for a mass. In the old days, after you had done the planting of the rice, then this would be the month, then it would start growing on its own, and there would be time for the people to come and pray for a good harvest, the crops, and that they be protected. So all the parishes take turns in coming each day, and they also bring a few gifts like rice, sugar, powder for the tea, then flour, and so forth, toothpaste, soaps, etc. I distributed it for the whole year for those who have been coming here for many years. So it's not new persons that I give, but the old ones. So throughout the year I distribute that, and the last week now is there, the last month, and now we will be having a new stock for them. So they do that. So just want to inform you that every evening there will be a mass at 4:30 for these pilgrims. So throughout the month of August. I would like you also to know that we have confessions daily here, before and after, and during Mass, sometimes some. We are in holy deeds. Amen. May He turn your steps towards Himself and show you the path of charity and peace. Amen. And may the blessing of Almighty God, the Father and the Son and the Holy Spirit come down on you and remain with you forever and ever. To maintain a balance in our life, let us go in peace of Jesus. Thanks be to God. Prayer to Saint Francis Xavier. O devoted servant of God, Saint Francis Xavier, your heart was burning with love for Jesus. Impelled by this love, you went from country to country and spent yourself unto death, proclaiming the name of Jesus and the good news of salvation. That is why the Father filled you with glory in heaven and preserved your body from corruption here on earth. Filled with joy for these unique gifts, we join you in praising the Father. And now we ask your intercession for ourselves. Each one makes his or her petition, if they are pleasing to the Father. And for everything together with you, we praise the Father through Jesus in the Spirit. Amen. Good morning and have a cheerful day. To you too, Father. For recessional, please take the hymn, We Shall Not Be Moved, on page 368, Z1. Page 368, Z1, that's in the books. You can also refer to the screen. Like a tree that's planted by the
We have the next Mass now at 11 o'clock. So as you finish, you can keep clearing out the place. So we'll get ready for the next Mass, which is also going to be a whole church full of people. So we've got to take care of how we control the tourists as well.
guest. तुमकां सगल्यांक देव बरो दिसती म्हणटा आनी माय मोगाचो योगखार दिता. तुमी म्हाका सगळीं जाणां पळोवन आसात कोण देव बरो दिसती म्हणना तुमकां. गूड मॉर्निंग. थँक्यू. आतां मातशी हांगसर आमी शिस्त पाळूंक जाय कित्याक 11 सगळे ट्युरिस्ट भितर येतात आनी आमचे मीस 11 स्टार्ट जाता. तर आमी कितें केलेलें आसा तें तुमकां सांगता. पयले सुवातेर सगळीं दारां हांगसरलीं बंद केलेलीं आसा नाल्यार ट्युरिस्ट हे सायडींतल्यान भितर शिरतले ताका लागून तांकां बंद केल्लें आसा. ते सायडींतल्यान येतले आनी तेच सायडींतल्यान भायर वतले. म्हणून आमचो लोक आतां मिसाक येता तो ह्या मदल्या दारांतल्यान भितर येतली. आमचो कोण थंयसर जाय मातशें कोणाक थंयसर पोस्ट करात नाजाल्यार कोणूय भितर सोदतलो आनी मागीर ती मोदेकात मागीर भायर वतात. तुमचे मदें डॉमिनीक मातसो पळय कोणाक थंयसर दवरपाक. दुसरें म्हणजे मीस मोदेकात पावता म्हणसर आमी सगळे ट्युरिस्टांक बंद करतल्या. चडशे कोमयां जाता पळय तेन्ना कोमयांच्या वेळार सगळ्यांक भायर काडटल्यान सगळीं दारां बंद करतल्या नाल्यार ती परतून भितर येवंक सोदतलीं. हें कित्याक लागून करता? मीस काबार जालें की ना तुमी सगळीं जाणां तुमलांतल्यान दर्शन घेवन सायबाचें जेवणाक वतल्यात. म्हणटच तुमी ते सायडीन रावात. आमी तुमकां सगळ्या जाणांक ते सायडीन काडटा. मातशें बेगीनच करया आमी नाल्यार ही एकदम चांबळ जातात. मागीर तांकां तुमी ते सायडीन गेले की ना मागीर ते सायडीन बंद आनी हे सायडींतल्यान मागीर आमी तांकां भितर घेतल्या आनी ते सायडींतल्यान मागीर ती भायर वयतली. आमी ते सायडींतल्यान फाटलें बंद केलेलें आसा नाल्यार ती फाटल्यांतल्यान भितर सोदतात लायक टॉयलेटान बा वचपाक. आतां आमी तांकां टॉयलेटान वचपाक बा दिना कित्याक नाल्यार तुमचें थंयसर मागीर जेवणाचो वेळ आहा आनी मागीर उचांबळ जाता. कित्याक हें आमी पोरूय पळयलेलें आसा. ह्या वर्सा आमकां तें रिपीट करूंक नाका. तो तुमी मातशी शिस्त पाळात. तुमकां कांय ना. तुमी फकत हांगसर मिसान आज हे वांटो घेतल्या आनी मीस जातकूच तुमी हे सायडींतल्यान ते सायडीन भायर वचात. ते तुमच्या सेक्शनान. तुमच्या सेक्शनान गेले मागीर 2 जाणांक पोस्ट करात थंयसर मातशें ताका दुसऱ्यांक येवंक दिनाकात. सो ते नाल्यार ते भितर सोदतात तेन्ना. सो जस्ट कीप दॅट इन मायंड. ऑलरायट. बरें. आतां आमी स्टार्ट करया की ना. सगळे आजून लोक येवपाचो आहा. 11 जाल्यान स्टार्ट करया.
प्रोवेस गीत आमच्या बापा स्वर्गावेल्या A2 पेज 1 A2 पेज 1 आमच्या बापा स्वर्गावेल्या A2 पेज 1 सगळीं उबी रावया पोत्तून तुमकां सगल्यांक माय मोगाचो योकार ह्या मिसान तुमच्या वांटो घेवंक तुमी वर्साच्या वर्सा हांगसर येवन हे मीस भाग्योन फ्रांसीस शेवेराच्या पांयां खाल भेटयतात जेजूचो आदार मागतात आनी खरीपणी तुमकां सगळ्या जाणांक तांणी राखलेलें आसा सांबाळलेलें आसा तुमची उदरगत जालेली आसा आनी तुमकां बरी सावध भलायकी दिल्ली आसा ताका लागून तुमी दिनवासूंक येता आर्गां दिवंक येतात आनी फुडल्या वर्सा आनिकूय बरें जावच्याक आनी तुमकां पवित्र आत्मो दिवन तुमचें जिवीत बरे भाशेन मार्गदर्शन दिवन जे येवजणे प्रमाणे करूंक जाय तेच प्रमाणे आमचो सगळो एकवट दवरूंक आनी आमच्या सगळ्यांची प्रगती जावंक हे भाशेन तुमी हांगसर ह्या मिसान वांटो घेवंक येतात तर हांव तुमकां दिनवासता देव बरें करूं म्हणटा आनी आयज आमी इगोर्ज मातयेनूय सैमा प्रमाणे कुटुंब येवजण प्रचाराचो दीस म्हणून मनयलेलो आसा त्या भायर आमी भुरग्यां पासत विद्यार्थ्यांचो उत्सव ह्या सुमानांत आमी करतल्या ताका लागून चडशीं आमची भुरगीं इस्कॉलाक वतात कॉलेजीक वतात फुडलो अभ्यास करतात तांकांय देवान मदत करची म्हणून आमी तांचेय पासत मागता आनी तुमचीं भुरगीं हे भाशेन खूब शिकतात तांकांय देवान मदत करची म्हणून आतां ह्या मिसान आमी भक्तीपणी वांटो घेवया आमचे बरोबर फादर कांदीद आसा ते तुमचे पासत मागूंक आयिल्ले आसात आनी हेर पाद्री आमचे तुमकां मागीर मदत करतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीं आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं इस्वाची उतरां आयकोया आमी सगल्यांक तुमकां हाजीर आसलेल्यांक देवाचे कृपेन बोललो दीस आवडेता वर्सा वरोस आख्खे गोंयचे बोटकार भाव भयणी व्हडा विस्वासान गोंयचे सायबाचे फिरगोचेन एकवटान येता आमच्या हुस्के कोती पासत आनी बोटीचो धंदो तशेंच कुटुंबीक जिवीत बरे भाशेन चलोवपाक भाग्योन फ्रांसिसाची मजत आनी पवित आत्म्याचें बळ बूद आनी जाणवाय आनी समजिकाय मागुया तशेंच खेरीतपणी बोटीर काम करतल्या मनशांक आनी बोटींक आनी आमकां सगल्यांक सगल्या वायटा विघ्नांतले राख आनी सांबाळ
आनी आमच्या सगल्यांच्या दोंद्यांचेर आपलो आशिर्वाद घाल म्हूण ह्या मिसाच्या भेटेंत देवा लागीं मागुया. ही सगळी कल्पना मनात धरून देवाचो आदार मागूंक आयल्या म्हणून ते आमी सुरवातीकूच म्हणलेले आसा. आतां आमी सगळीं जाणां बरीं मनशां, एकदम बरीं, कित्याक देवाची भुरगीं आमी. पूण आमी जाणो कशे भशेन देवाच्या भुरग्यांचें जिवीत आमी जियेना. उतरांनी कोन्यांनी चालींतल्यान न्हयच दुसऱ्यां बरोबर, पूण खूब फाटीं आमच्या घरच्यां बरोबर जियेनात. हें पातक आमी कबूल करया, देवाचें बोगसणें मागया आनी पोत्तून हो संदान जेजू सगळें घडोवन आमचें सगळें आनी दुसरें आमचें पेल्या सगळें म्हणून आमी आतां हे मागणें बापाक उबारया. सगळीं जाणां दोळे धांपया, हात जोडया आनी आमचें पातक कबूल करया. हांव पातकी सोरपो दितात देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सुद्दां सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. तकली बागोवन हो आशिर्वाद आमी घेवया. सोरपो दितात देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. अनाउन्समेंट आसा. 2 मोटरां मातशें थंयसर ब्लॉक करता आनी खूब अडचण जालेली आसा. 6823 ते वाटेरूच आसा दिसता, मातशें काडात थंयसरलें. आनी सेकंड 2560 आनी 6823 मातशें काडात प्लीज. थँक्यू. Page number A4, Mohima Deva, page number A4. Shanti, Shanti, tacia istam samsari, sarvespora deva, sorgicharaya, sarvedar Bapa. आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाजता. तुज्या वैभवा पासत आमी तुका वखणटा. मोहिमा, मोहिमा, मोहिमा देवा कुसुर्गी. शांती, tacia istam samsari, somiasz Jezu Chrysta, Bapacia ekliat sputa, somia Deva, Deva Ceceye, tu
संसाराचे पाप काटाय आमची काकलूत कर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे मोहिमा देवाक सोगी शांती शांती ताच्या इश्टान संवसारी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगती Jesu Christa, eklos mowi, eklos tu iswo, eklos tu omeswo, moima dewa kumsuri. मागुया कोणवळे बापा तुझ्या भुरग्यांचेर दोळ्यार दीस घाल तुझे कृपेच्या देण्यांनी तांकां ओदीक ओदीक बोर बावार्थान बोरवाशान आनी मोगान तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक तांकां थीर आनी जागृत करून दवर या आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक देवाचें उतर आतां आमी शिंतीदान आयकुया. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी मांब्रेच्या सिंदूर रुखाशी अब्राहमाक सोरेस्पोर दिश्टी पडलो. अब्राहम दिसाच्या चड गोरमेच्या वेळार तोंबूच्या दारार बसलेलो आसलो. वयर पळोवन आपणाक बोगलेक तेग मनीस उबे आसलेले ताणें देखले. तांकां पळयना फुडें तोंबूच्या दारांतलो उठून तो तांकां मेळूंक धांवलो आनी दोनीर सोरपटून ताणें म्हणलें, सायबा, हांव तुका मानवला जाल्यार तुज्या चाकरा सोरशिलो कोडसरूंक नाका म्हूण हांव प्रार्थना. म्हाका इल्लेंशें उदक हाडूंक दी. तुमी तुमचे पांय धुवात आनी रुखा पोंदाक आड पडात. इल्लो उंडो हाडटा आनी तुमी फुडें वेचे आदीं तो खावन गोठाय घेयात. हेच पासत तुमच्या चाकराच्या घराशी तुमी पावल्यात. ताणें म्हणलें, बरें, तुका जाय तशें कर. म्हणटच अब्राहम सारा रावताली त्या तोंबुशी तिका सांगूंक सोडसोडीत गेलो. ताणें म्हणलें, सट करून पिठाची 3 मापां मोल आनी बाकऱ्यो कर. उपरांत गोरवाशी धांवन ताणें एक तुणतुणीत आनी बरेंशें पाडकुलें घेतलें आनी सेवका लागीं दिलें. ताणें तें रोखडेंच रांदलें. तेन्ना दोय, दूद आनी रांदलोलें पाडकुलें घेवन ताणें ती तांच्या मुखार मांडली. ते जेवूंक लागले आनी तो तांचेशी रुखा बोगलेक उबो रावलो. ताणें ताका विचारलें, सारा, तुजी बायल खंय आसा?
ताणें जबाब दिलो, ती भितर आसा. तेन्ना पावण्यान म्हणलें, फुडल्या वर्सा चुकय नासतना हांव तुमगेर परतून येतलो. तेन्ना साराक तुजे घरकान्नीक एक भुरगो जातलो. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब जावन दी. सोरेस्परा, तुज्या तोंबून बिडार करूंक कोणाक तांकोत. आनीकदान म्हणया. सोरेस्परा, तुज्या तोंबून बिडार करूंक कोणाक तांकोत. चुकी विणेन भोंवता, नितीन चलता, काळजान तान सोत उलयता, आपले जिबेन पेल्याचेर बोंगलांडां घालिना असल्याच मनशांक. जबाब. सोरेस्परा, तुज्या तोंबून बिराड करूंक कोणाक तांकोत. पेल्याक कसलेंच वायट करिना, आपल्या भावाचेर लोचणां घालिना, कोट्या मनशां कांटाळटा, पूण सोरेस्पराची भोक्ती कोत्तेल्यांक मानान लेखता असल्याच मनशांक. जबाब. सोरेस्परा, तुज्या तोंबून बिडार करूंक कोणाक तांकोत. उश्णेन दिता, वाड घेना, लोंच कोणाच कबूल ना, निरोपराधी वायट करिना असलेच मनशांक. जो मनीस असो चलता तो तीर आसतलो सदांकाल. जबाब. सोरेस्परा, तुज्या तोंबून बिडार करून कोणाक तांकोत. भागयोन पावलून कोलोस्काराक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, तुमचे खातीर हांव आतां कोश सोंसतां, ते कुशालकायेन सोंसतां. आनी हे भाशेन क्रिस्ताचे कोश्टांक कितें उणें आसा तेच मापान ताचे कुडी खातीर म्हणजे पवीत सोबे खातीर हांव म्हजे कुडींत बरोवन हाडटां. तुमकां आपलो संदेश परगोट करचें काम देवान म्हजे आदीं केलां. तेन्ना हांव पवीत सोबेचो चाकोर जालो. हो कालांच्या आनी पिणकेच्या ओरोबाक तावन लिपोवन दवरलेलो गूट. पूण आतां देवाच्यान भागनारांक तो दाखोट केला. तो तांकां उक्तो करूंक आनी अनभावार्थ्यांक ताची पळजोळीत मोहिमा दाखोवंक देवाची खुशी जाली. हो गूट म्हणल्यार तुमचे सोबे आसा तो क्रिस्त, मोहिमेचो बरवोसो. हे क्रिस्ताक आमी परगोडटाव आनी सोगले जानवायेन जेजू क्रिस्ता सोवें सोगली सोपूर्ण जावच्या खातीर सोगल्या मनशांक आमी शिकोयताव आनी शिटकायताव. देवाचें उतोरें. देवाचें बरोबकार. उद्गार. Sarves para soy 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 soy. Sarves para soy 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 soy. Sarves para soy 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 soy. Sarves para soy soy. बरें आनी उदार काळजां देवाचें उतर आयकून ते सांबाळटात आनी आपले तारेका लागून पीक दितात ती खरेंच सुभागी. Sarves para soy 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 soy. Sarves para soy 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 soy. Sarves para soy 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 soy. Sarves para soy soy. सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पर्वणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू एका गांवांत भितर सरलो आनी मार्ता नांवाचे एकले बायलेन ताका घरांत सनीमान केलो. तिका मारिया म्हणलोली एक भयण आसली. ती सोमयाचें उतर आयकूंक ताच्या पांया लागीं बसून रावली. पूण मार्ता घराच्या राटींनी भारी आरपीत जाताली.
ताच्या फुड्यांत येवन तिणें म्हणलें, जेवणाचो सगलो भार म्हजे भयणीन म्हजेरूच सोडलो म्हूण तुका कांयच पडून वचूंक ना. येवन आतबोड घाल म्हूण सांग तर तिका. आनी परती पालवून सोमयान म्हणलें, मारता मारता, कितल्या वस्तूची म्हूण धासती तुका, पूण थोड्योच वस्तू एकूच गरजेची. मारयेन बरो तो वांटो भितून काडला आनी तो कोणूच तिचे लागचो तो काण घेवचो ना. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकानी तुका क्रिस्ता. म्हजें प्रवचन स्टार्ट करच्या आदीं एक मोटोर मातशें आडकोळ कोत्ता. 0044 हें मातशें तितूरलें काडात आनी सायडीक दवरात, कित्याक नाजाल्यार अडचण जाता मातशी. 05S दिसता ती आनी 0044. थँक्यू. एक दीस दोनपारचो हांव म्हजो वावर सोंपल्या उपरांत हांव ब्रदर आसलेलो तेन्ना सगळें म्हणलें तूं म्हजेर पडलेलें त्या दिसा. हांवें सगळें ठाप टीप केलें, सगळें दवरलें आनी हांव मातसो भायर गेलो. म्हणजे आमच्या घरा फुडें हांव अंधेरी आसलेलो तेन्ना. चकला म्हणटा पळय थंय होली फॅमिली आनी हें विनायलय तें नवसरणेचें घर. हांव थिंचर बसलो आसतना बरें वारें येतालें आनी कोण एकलो एकदम कुंठोत कुंठोत येता. ताका पळयलो हांवें, सारको खलास जाल्लो कहो. हांव गेलो ताजेशी आनी म्हणलें, हांवें पळोवंक गेल्यार तो एकलो आमचो फादर मड्रासचो. हांवें ताची बॅगां घेतली आनी म्हणलें तूं ये म्हजे बरोबर. आनी ताका पयलेच फावटीं तो थंयसर आयिल्लो. ताका हाडलो हांवें भितर आनी ताका सांगलें, बरें हांगसर उदक हा, मातशें तुजें तोंड बाण हें धू. आनी ताका एक तुवालो दिलो आनी म्हणलें तूं हांगसर बस. रिफॅक्टरीन व्हेलो, बसयलो आनी तो म्हणूंक लागलो चड जेवण नाका, म्हाका इल्लेंच हाड. हांवें दिसतूच म्हज्या मापान कितलें घडये ताका जाय तितलें हाडलें आनी बरे भशेन थंयसर थंड उदक बदललें. आनी तो मागीर मातसो रडोंक लागलो. तो म्हाका म्हणूंक लागलो, हांव इतलीं वर्सां 50 वयर म्हजें जेजूट जिवीत हांव जियेतां, म्हाका कोणेंच हे भाशेन येवकार दिवंक ना. कोणूच म्हजेशी येवन म्हजी बॅगां अशीं व्हरोंक ना. हें पयलेच पाटी म्हज्या जिवितान घडलें. म्हज्या भयणीन आनी भावनो, हें कित्याक लागून घडलें जाणें. हांव कॉलेजीक वेताना म्हणजे पयलो हांव बोर्डर आहलो, मागीर हांव गारासान वचोंक लागलो. म्हाका तें परवडना जालें, कित्याक 2-3 बसी चेंज करून मागीर चलून येवचें पडटालें. आयलो की ना हांव एकदम थकलेलो आसतालो. आनी तेन्ना म्हाका कोणें कांय म्हणूंक नाका आहलें. फकत म्हाका मातशें तोंड भात धुवन फ्रेश जावन जेवण घेवपाचें आनी मागीर मातसो आराम करपाचो अशें आसतालें. आनी म्हजे कोण काजन आयिल्ले ते भायर सावन आयिल्ले, ते सगळो बोवाळ करताले. हांव चावल्लो तांचेर. पूण त्या दिसा थान म्हाका हें मनांत गेल्लें की जो कोण भायर सावन येता तो तकलेलो आसता, ताका ह्यो त्यो काणयो सांगूंक फावना, पूण ताका ताचो परामर्श करूंक जाय, ताका बरे भशेन लेखोंक जाय, कितें जाय पळय तें दिवंक जाय. तो मागीर दादोशी जाता, मागीर तो उलोवंक लागता. म्हज्या अणभवांतल्यान हांवें ताका हो अणभव मागीर दिल्लो आनी तो केन्नाच विसरोंक ना. म्हाका जितले फावटी तो मेवतालो तितले फावटी तो म्हाका म्हणटालो, तुवें म्हाका बरे भशेन हें स्विकारलय आनी बरें केलें. आयज आमी पळयता कशे भशेन मार्ता आनी मारिया जेजूक आपल्या घरांत सोनिमान करता, ताका येवकार दिता. आनी तीं दोगां जाणां आसात. एकलें सगळो गो हार्पीत जाता हें तें ताका दिवपाक, आनी दुसरें ताचेशी बसोन उगीच आयकोता.
म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आयच्या वाचपांनी आमी कितें पळयलां जाणा तुमी खूब आयकलां आसतलें, पूण म्हाका हें दाखोवंक जाय तुमकां. आब्राम थंयसर बसोन आसलेलो, ते येतात, तो पळयता आनी तो धांवन वेता आनी तांकां सांगता, तुमी हांगसरूच रावात ह्या झाडा खाला, हांव तुमकां इल्लें उदक काडटां, तुमकां इल्लें जेवण दितां, मागीर तुमी वचत हांगसर थान. ते मातशे तटकतात म्हण न्हय, आनी तो बेगीन बेगीन वेता, साराक सांगता, बोकडो मारता, म्हणजे धाकटें पाडकुलें मारता, सगळें घेवन येता, तांकां दिता. ते खुशाल जातात. आनी तो कितें म्हणटा न्हय, हांव तुमचो चाकर म्हणटा. आमी चाकरूच जायत तर जाल्यार अशे भाशेन दुसऱ्यांची सेवा कोत्तले हांव. हो मुद्दो म्हत्वाचो, कित्याक तुमी तेच भाशेन चाकरांचेंच जिवीत जियेतात. तुमचे कडेन बोटी आसात खऱ्यो, तुमी व्हडले मनीस एके वतीन, पूण तुमी चाकोरूय. तुमी सगल्या लोकांची सेवा कोत्तात. हेच भाशेन तांकांय नुस्तें जाय, आमच्या गोंयकारांक सगळ्या जाणांक जाय, तुमी सप्लाय कोत्तात. चाकराचो बेस. आतां चाकोर जावंक जाय जाल्यार आमकां दुसऱ्या वाचपान सांगलां, आमी आमचे पासत जियेना. पावलो म्हणटा, हांव जेजू पासत जियेता आनी ताचे कुडी पासत, कित्याक आमी सगळीं जाणां ताचे कुडींत आसा. जशे भशेन आमचे हे सगळे सांदे म्हजी कूड तांकां राखता आनी सांबाळटा, ते आपणाचे वस्तू कितें जाय तें करिनात. ही बोटां हे भशेन हालोनात, ती हांव हालयतां. ती सदांच म्हाका हाजीर आसात. म्हणटच ती सगळीं जाणां म्हजी चाकरां, सगळे म्हजे कुडीचे सांदे. तेच भशेन आमी जेजूची चाकरां. जेजू आमचे भितर जियेता म्हणून दुसऱ्या वाचपान सांगलां. वो उगडापक जालोलो गूट आतां पावलो म्हणटा, तुमकां हांव शिकयतां ते वतीन, आनी तो हांव तुमकां परकोणटा. जेजू जो आमचें सगळें आसा, ताचे पासत आमी सगळें सोंसया, भोगया, सगळें करया. तेन्नाच की हें बरें जातलें. पूण हें चाकराचें जिवीत कशे भशेन जिवंक जाय तें आमकां तिसऱ्या वाचपान सांगलां. चाकराचें तर आमी काम करूंक जाय, बेश्टीच ताका सोडून ताचे पासत आमी करूंक फावना. ना, मारतात तूं चड कामांनी राटवडीन हारपीत जाताय. एकूच म्हत्वाचें की मारियान तुज्या भयणीन हो जागो बरो स्विकारलेलो आसा. पयलीं ती म्हजें सगळें आयकता, विचार कोत्ता, भितर घेता आनी त्या प्रमाणे ती जियेता. आमी खूब वावर कोत्ता, पूण हो वावर कसो कोत्ता आमी? आमचे वस्तूंगी जेजू पासत न्हय. जेजू आमचें सगळें आसा, तो आमचे भितरल्यान दुसऱ्यांची सेवा कोत्ता. आमी ताचे हातयारां. आनी हे भाशेन आमी उतर मनान धरीत, हें देवाचें उतर आयज आमकां लागू जाता. बऱ्या आनी उदार काळजान देवाचें उतर आयकून ते सांबाळटात आनी आपली थिरायेक लागून पीक दितात, ती खरेंच सुभागी. हाचो सारांश आमकां हांगसर मेळटा. समरी, देवाचें उतर जेजू जावन आसा आनी जेजू आमच्या काळजांनी जियेता. आमी ताचे बरोबर वेळ सारता तेन्ना ताचें आयकोता काय? वो आमचेंच आयकोता, आमच्याच चिंतनांनी आसा. कितें करूंक जाय, हे सगळ्यो येवजणी आहा, ह्यो सगळ्यो येवजणी जेजूच्या नांवान ताचे दवरया. सुस्कार भायर सोडटना जेजू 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 सुस्कार काबार जाय पुर्यान पिळून हे सगळें भितर आहा तितलें जेजूच्या नांवान भायर काडया. दुसरो सुस्कार घेता तेन्ना तो आमचे भितर भरोन येतलो, ताचें सगळें बरेंपण आमकां दितलो, ताचो पवित्र आत्मो आमची मनां उजवाडायतलो. नाजाल्यार कोण उजवाडायता? आमीच आमची मनां उजवाडायता आनी आमचें सारकें धरोना. ताका लागून ताणें सांगलें, मारिया तूं कोत्ताय तें सारकें, म्हजें आयकून सगळें करूंक जाय. मात आपणाचेच वस्तू सगळें करूंक सोदताली, ना तें चलचें ना. आनी हाका लागून आमी खूब जाणां दादोशी नात.
आमी रागार जाता, हांवें इतलें केलां तांचे पासत, ती कांयच करना म्हजे पासत अशें म्हणूंक लागता. जेन्ना आमी जेजू सभेक कोत्ता तेन्ना आमकां तो इनाम दिता, तो आमकां शांती हाडटा, तो आमकां गोटाय दिता. तो जशे भशेन पयले वाचपान आमी आयकलां, तो सांगता फुडल्या वर्सा तुजे बायलेक भुरगो जातलो. हे भाशेन देव आमकां आपली येवजण कितें आहा पळय ती कळीत करतलो. आमी कितें करता ताका सांगता ही म्हजी येवजण तूं आतां ती पाळून दी म्हाका. हांगसर आमी मातशी चुकता आनी ताका लागून आमी देवाचेरूय मागीर तिडटा, देव कितें म्हजें आयकना म्हणटा, मागीर आमी दुसऱ्या देवाशी वेता. हें अशें जावंक फावना आमचे मदें. खूब फावटी तशें जाता. आमचो देव आमी आमचें जिवीत ताचेर थिरावंक जाय, ताची उतरां जेजूक आमी भितर धरून ताची बरोबर करूंक जाय. आनी पावलो कितें म्हणटा, हे सगळे संकश्ट पळय येतात ते हांव जेजू सभे जेजूक ते ओपून दुसऱ्यांच्या सल्वसा पासत ते वापरता. ताचे कुडींत कितें उणें आहा तें हांव म्हजे कुडींत म्हाका मेळ्ळेलें आसा तें जेजूचे कुडींत हांव दवरतां. हे भाशेन आमचें जिवीत जावंक जाय. भयणीनो आनी भावनो, हांव जाणो तुमचे मदें ही चिंतना कल्पना आसा, पूण ते प्रॅक्टीस करपाक बरें कठीण जाता. कठीण जाता कित्याक लागून आमी प्रॅक्टीस करिना म्हणून. ताका लागून हांव तुमकां इतलेंच सुचयतां. हांव जाणो तुमी हें कोत्तात म्हणून, पूण रातची न्हिदच्या आदीं कोंत घेयात आनी प्रत्येक मणी आसा पळय बीड तो एक सुस्कार. सुस्कार जिवीत जावन आसा आनी जेजू जिवीत जावन आसा. तें जेजू आमचे कुडींत मनांत आत्म्यांत भरोन येता प्रत्येक सुस्कारांत. ताका स्विकारया आनी ताचे सोबे आमची चिंतना, आमची भावना, आमची चाल, आमचे मनोभोव सगळे ताच्या नांवान भायर काडया. जेजू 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 जेजू. दुसरो सुस्कार घेतना ताचें बरेंपण आमचे सगळें भरोन येता. पोत्तून हे भाशेन करया आनी हें सगळें काबार जाता म्हणसर तुमचे मदें इतली शांती येतली की तुमकां बरी जॅम पडटली. आनी ते न्हिदेंत जेजू तुमकां थाऱ्यार हाडटलो. कित्याक आमच्यो चाली देवाच्यो चाली ना, ते ओदृशान आपलेपणांत आमी घडोवन हाडलेले आसा. ताका लागून आमी केन्नाच दादोशी ना, खुशाल ना, शांतीन ना. हें अशें केलें की ना तो मागीर आमकां थाऱ्यार हाडटलो. सकाळीं उठलीं की ना पोत्तून एक पाटी तोच रावंड घेवया. जेजूच्या नांवांत आमचें जिवीत घडोवन येवपाक ताची वाटो स्वतान घडलेली आसा. तो जाणो म्हजें जिवीत प्रत्येकाचें कशें जावंक जाय पळय तें तो घडोवन हाडटलो. आनी तुमकां खूब बरेंपण दिसाचें मेळटलें. कित्याक रातभर जेजूच्या सांगाता आमी सारलेलें आसा. आनी सगळे सांत तेच भशेन कोत्ताले. भाग्योन तिनास, भाग्योन फ्रांसीस शावियर, ते आपलें जिवीत जेजू सोबे सादताले. ताका लागून देवान ताचे सोबे इतलें काम केलेलें आसा की आयज पर्यंत ताचे सोबे हो वावर चालू आसा. आमीच पळय कितलो लोक आहा, पूण कितलो लोक हांगसर येतात दर दिसा ती ताका कांय वळखना. 5,000 उणेच आनी सुबेज जाल्यार 15-20 हजार पर्यंत येतात दिसाक. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, हें देवान केल्लें काम आनी तुमचेय सोबे तो कोत्तलो म्हूण आमकां खात्री आसा. पूण हे थोडी वस्तू मनांत धरात आनी प्रॅक्टीस करात. हांव म्हणना की तुमचे लागीं आयजूच जातलें, पूण थोडीं जाणां तुमी कोत्तात म्हणून हांव जाणा. कित्याक हें खूब वर्सां जालीं हांव सांगीत आसा आनी हांव तुमचे पासत मागतां. आमी हांगसर बापसाहेबान आमकां सांगलां संवसारा पासत मागात म्हणून, त्योर्स करात. सायबीण माय 1971 महायुध्द जाल्लें न्ही तेन्ना ती फातिमांक त्या भुरग्यांक भेटली आनी तांकां सांगलें तुमी मागणें करीत रावात, तीर्स करात, मागात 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 आनी शांती वचतली. इतलीं वर्सां जालीं आतां, 100 वर्सां जावन गेलीं, आजून शांती ना आमच्या संवसारांत. गेर्रां कितलीं पेटलेलीं आसा, काबारूच जायना ती. एक स्टार्ट जाता दुसरें स्टार्ट जाता, एक बंद जाता दुसरें स्टार्ट जाता.
तितलेंच न्हय आमच्या घराब्यांनी पर्यंत कितलो मोग आसलेलो आतां फोग जाल्लो आसा. कित्याक लागून जाता हें? देवान सारूय वावुरता आमचे बरोबर आनी आमी आपलेपणान जियेलीं की ना हें सगळें घडटा. पूण देवाचें उतर आमकां आहा न्हय, हे भशेन तर तुमी जियेशात जाल्यार हें सगळें बदलतलें आनी भितरल्यान आमकां शांती मेळटलीच. हांव तुमचे पासत मागतां दर दिसा 1 म्हयनो जालो आतां थोडो लोक येवन हांगसर सकाळची आमी 1.5 वर आख्खी रुजाय म्हणटा लोकां पासत, संवसारा पासत, आमच्या गोंयकारां पासत आनी आमच्या कुटुंबा पासत. तर थोडो वेळ आतां आमी ओगेपणांत रावया. आमी आयकलेलें आसा तुमच्या मनांत कितें तरी रिगलेलें आसत, रिगोंक ना, कांय नजो, तो आमचो मोग करता, तो आमचो परामर्श करता, तो आमकां केन्ना सोडिना. सगळीं जाण आमच्या हात अशें उंटेन दवरया, पाट स्ट्रेट दवरया, दोळे बंद करया. एकूच मिनट ताका आमी हाजीर जावया. देवाचे कुडीचे सांदे आमी, तो आमचे भितर जियेता आनी आमी ताचे भितर जियेता. असल्या मागण्यांत आमच्या जिवितांत ताचो परिणाम जावंकूच जाय. जेजू, तुका सहकार करूंक आमकां सगळ्यांक तूं आतां पेकोवणी दी. आमचे कुडीक मनाक आत्म्याक आनी आमचे भितर तो समन्वय, एकपण, इंटिग्रेशन घडोवन हाड. आनी सगळ्यांक तुजें बेसांव आसात आमकां. आमी ओदीक आनी ओदीक तुज्या बेसांवांत वाडोंक तूं आमकां तुजे कृपेन बोर आनी गोठाय आमकां दी. आतां आमी सगळीं उबी रावया आनी बरोबर वो भावार्थ आमचो उचारून पवित्र त्रित्वेन आमचें जिवीत आसा तें उचारून ओदीक गोठायेन आमी सगळीं जाणां जिवंक आनी तुमचो वार धंदो फुडें व्हरूंक आमी आतां हे भशेन म्हणया. सोत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबाळलो, आंकवार मारीत हांव जल्मलो, पावस पिलेता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करून घेतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. सुर्गीच्या बापा, आमी तुजीं भुरगीं आनी तूं आमचो सगळ्यांचो परामर्श करीत आसाय. तुवें आमकां तुजो पूत जेजू दिलेलो आसाय. ताचे वरवीं ही आमची मागणी तुका उबारता. आमचो जबाब गावून जातलो. आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी आपले पोरचेक देवाच्या उजवाडान शिकोवन दिताना सोयंबा पोरमोणे देवान फावो केल्ले कुटुंबीक येवजणेचो प्रचार करूंक आनी लग्न संस्कार घेवंक तयारी करतल्यांक ह्या येवजणेचें वर्तेपण दाखोवंक तांकां देवाची कृपा मागुया. राजकारण बरे भाशेन चलोवंक जबाबदारी आसलोल्यांनी संवसारी उपायांचेर न्हय पूण देवान दिलोल्या सोयंबा पोरमोणे कुटुंब येवजणेचेर बोर घालूंक प्रचार करूंक आनी ती पाळूंक आदार दिवंक तांकां देवाची जाणवाय मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमचें मायेन आयकून घे. लग्न संस्काराची तयारी चालू आसतना
कुटुंब सेवा केंद्र मार्गदर्शन दिताना होकले न्हवऱ्याक स्वयंपा पोरमोणे कुटुंब येवजणे विशीं बारीकसाणेन शिकोवन दितात तेन्ना तांणी ती शिताबेन आनी जागृतायेन मानून घेवंक तांकां कालचा मोनाचो उजवाड मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे. ह्या आधुनीक काळान जायते तरेचे कुडी आड सोंप्या येवजण्यांचो आनी उपायांचो प्रचार केल्लो दिसता तेन्ना जेजूच्या पांयांशी बसून देवाची येवजण कितें ती आमच्या क्रिस्ती कुटुंबांनी नियाळूंक जिवीत सांबाळूंक आनी बोरवांसो किल्लावंक सगल्यांक कालचा मोनाचो देवाचो उजवाड मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे. आयज विद्यार्थ्यांचो उत्सव पाळटना आमच्या भुरग्यांनी शिक्षणाचो बरो फायदो काडूंक जिविताचें खाशेलेपण वळखूंक आनी जिविताचे संस्कृतायेचेर येतोल्या दुस्मानाच्या फासांत पडो न जावं पवित्र आत्म्याची जाणवाय आनी उजवाड तांकां मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे. आमचो बोटीचो धंदो बरे भाशेन चलोंक आनी आमच्या फामिलीचें उदारपोसण जावंक आनी सगळ्या वायटा विघ्नांतली आमकां सोगटांक राख आनी सांबाळ म्हूण देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे. तुमची खाजगी मागणी आतां बापा मुखार मांडात. विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे. मोगळा बापा भाग्यवंत फ्रांसीस शेवेलच्या विनोतींतल्यान आमच्या सगळ्या कुटुंबांक आमच्या सगळ्या भुरग्यांक आमचे सगळे जे कामगार आसात तांकां सगल्यांक बागाक धरून आमी तुका तांकां बरी सावध भलायकी सगळें बरेंपण आनी यश तांच्या जिवितान मेळच्याक आमी मागता. त्या भायर कितलेशे आमचे भाव भयणां जीं हांगसर जमा जातालीं वर्साच्या वर्सा ह्या वर्सा तांकां जावंक ना कित्याक तीं बरीं नात, तीं पेरीक आसात थोडीं मेलिल्लीं आसात, तीं उतरलेलीं आसा. ह्या सगळ्यां पासून आमी मागता आनी भाग्यवंत फ्रांसीस विनोतीन तांचेर सगल्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. बोट देवान जण एकल्याक काम धंदो फावो केला. हे वरवीं सोगटांक उदरपासून फावो जावंक दर्यान येता वेता आसतना मनशांक आनी बोटीक सगल्या वायटा विघ्नांतली राख आनी सांबाळ म्हूण जेजूच्या नांवान बापा लागीं मागून याज्ञिकाच्या हातान बोट घालुया. जाल
जाल जावन आसा हातयार मासली दवरपाचें. देवा दोरयान मासली दवरपाक जाल घालता तेन्ना जोण एकल्याच्या जालाक भरपूर मासली फावो कोर. हे तोरेन दोरयान धंदो करतल्या सोगटांक खुशाल दवर म्हूण जेजूच्या नांवान बापा लागीं मागून जाल याज्ञिकाच्या हातान घालुया. मासली. मासली कुडीच्या उपोगाक पडोंक देवान साबार तरेची मासली उत्पन्न केल्या. त्रिवेक एकलेच देवा ह्या वर्सा दोर्याक उपोत मासली बोर आनी नुस्तें मारतेल्यांक आनी खातेल्यांक भरपूर मासली दिवन दादोशी कोर म्हूण जेजूच्या नांवान बापा कडेन मागोन मासली याज्ञिकाच्या हातान घालुया. उंडो आनी सोरो. याज्ञीक बापाक प्रार्थन उबारतोस मोगाल बाप आपल्या पवित्रात्म्याक धाडून जेजूचे मास रोगतन हो उंडो आनी सोरो बदलतलो. हे पवित्र वेदीचेर जेजू आपलें बलिदान भेटयतलो. व्हडा विस्वासान जेजू क्रिस्ताक आमच्या काळजांनी घेवूंक आमकां आयती कोर म्हूण जेजूच्या नांवान बापा लागीं मागोन उंडो आनी सोरो याज्ञिकाच्या हातान घालुया. C38, page 44, C38, Moshe Hatke, Tukats Baba, C38. Moshe Hatke, Moshe Maige, Svikar Gorotam Koshe, Tuzo Moimo, Orgon Goro, Shuko Bar Sokyan Diyo, Tukats Baba Sor Moshe, म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान मागणी आनी देणी देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेके पवित्र शुभेच्छा दावा सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्परा आदी मागा वेगवेगळ्यो बोलयो तुका भेटोवंक तुजे पोरजेक तुवें फॉर्मायलें. त्यो सगल्यो आतां संपून जेजूच्या एकाच बलिदानांत तुवें संपूर्णायक पावयल्योय. तोच जेजूचो योद्न आज आमी तुका भक्तीन ओपता तो दोयेन तूं मानून घे. आनी जशें पुर्वी आबेलाच्या देण्याचेर तुवें आशिर्वाद घालोय तशेंच आतां आमची जोण एकल्यान केल्ली भेटोवणी पवित्र कोर आनी ती सोमेस्तांचे सोडवणेक फायद्याची जावं दी. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा,
सोर पोदेदार आनी साशणाच्या देवा सोर्वकाली आनी सोर्वथाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फाव हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो इतली कोणवाळ्यान तुवें मनशा कुळाचो मोग केलोय की तुज्या पुताक आमचो सोडवडणार करून धाडलोय जेजू सगळें तुका मानतालें तेंच आमचेय सगळें तुका मानूंक पातोक मात सोडून हेर सगळ्यांत आमचे गोतीन जिवंक तुवें ताका पाठयलोय आदावान तुजी आज्ञा मोडली आनी अशें तुजे कृपेची देणी ओगडायली पूण तुज्या पुतान तुजी आज्ञा पाळून ती आमकां नव्यान जोडून घेतली देखून देवदूतां आनी भक्तां बरोबर संतोसान आमी तुजी स्तुती गायता बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आपलेच खुशेन कोश्ट मरोन सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उणो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो बापा ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी साशणीक करोराचें हें रोगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनच्या पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात मावाडताचो गूट पोरगोटुया जीवन आमी पोरगोटा तुझ्या येण्याक तुझ्या येण्याक आमी येता तुझ्या येण्याक आमी येता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडूनची काल्स तुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लिओ आमच्या भाग्यवंत बापा फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापा सिमियाव आमच्या आदारी विस्पा आनी सगळे याज्ञिकी वर्का बरोबर तिका प्रितीमकांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर
तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पसळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवंत जुजय, भाग्यवंत धर्मदुतां, भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काडी तुका मनवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोरपोदवेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. मारिया जेजूच्या पांयशी रावन ताचें आयकून सगळें तिणें स्विकारलें आनी ती ते भाशेन जिवंक लागली. आनी मारताय बी आमी सगळीं जाणां देवाचें उतर आयकोन तें पाळूंक आमी आवडेता, कित्याक आमी ताचे कुडीचे सांदे. ताचो पवित्र आत्मो आमकांय ही प्रेरणा दिता. तुमची सगळीं मागणी इंतेसांव आसा ती तुमी काळजांत दवरात. आनी ह्या वेळार जेजूची कूड कशी आमी सगळीं जाणां मागणें कोत्ता आसतना जेजू बरोबर हें सगळें तो शांती पावयतलो. न्हयच आमच्यो गरजो पूण ह्या संवसाराच्यो गरजो, कित्याक हो सगळो संवसार ताचेच पासत घडून हाडलेलो आसा. ताणें तो सुटका सोडवून दिल्ली आसा. तें सगळें शांती पावोवंक आनी आमचे मदीं शांती अदीक आनी अदीक वाडोवंक आनी आमचो वावर फुडें व्हरूंक आतां आमी ताचे पवित्र आत्म्यान भरोन जेजू बरोबर म्हणया. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातखां भोगोस. आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडा राज्य क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाच्यान ओतरेकता. तर आमकां जेवदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां हांगसर आनी घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. जेजूक एकवटोन आमी एकामेकाक ताची शांती दिवया. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती.
शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळ्ळी क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच आसाय म्हूण हांव सोत मानता सगळे वस्तू परसांचो मोग करता जेजू तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार भोवमलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागता हांव म्हज्या काळजांत तूं तसले परी तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका कोट्टा हांव तुजे सुरशिलो कोटसून म्हाका केदींच दिवं नाका आमेन. Page 47, आमी सगळीं एक D2, D2 page 47, आमी सगळीं एक. Jesus, we ami sugli, atmya vi ami
आमचे दोळे धांपया जेजू आमच्या काळजांत आसा कुडींत मनांत ओतम्यांत देव तर आमचे भितर आसा जाल्यार आमचो स्वभाव आमचें आसप कशें म्हणून आसूंक जाय ताका उदीक आनी उदीक आमी हाजीर जावया सुमी म्हणटा ओ पळय उंबऱ्यार उबो रावन हांव दारार मात्तां म्हजो ताळो आयकून कोण म्हाका दार उक्तें करीत जाल्यार ताच्या घरांत हांव भितर सोदतलो ताच्या सांगाती जेवतलो आनी तोय म्हजे बरोबर जेवणाक बसतलो मागुया देवा आमचे बापा उबी रावया सगळीं तुज्या भुरग्यांचेर माये मोगाची दिश्ट घाल सुर्गीच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्याय तर आदलें पातकी जिवीत सांडून तुज्या भुरग्यांक सोंपता तसलें नवें जिवीत दवरूंक आमकां कृपा दी हें आमी मागता क्रिस्तांव आमच्या सुमया वरवीं मातशी बसात हॅलो हांव तिनी आमचे सेंटर आमचे पेंजी मालीम जेटी बेतूल जेटी एसोसिएशन आनी आमचे वास्कोचें एसोसिएशन हाच्या नांवान आयज आमी फादर तुमकां चडान चड देव बरें करूं म्हणटा तुमी हें वर्सान वर्स आमचे मीस हे बोटकारां भावां पासत तुमी आयज करीत येयल्या आनी तुमी आमकां बरें दर्शन म्हणटा तें दिता फादर की आमी कशें जियेवपाचें कशें बोटकार भाव आमी एकवटान रावपाचें हें आयज तुमी आमकां सांगता तुमकां चडान चड देव बरें करूं फादर तशेंच आयज हांव देव बरें करूं म्हणटा जे ह्या आयज गोंय साहेबाच्या पांयांक सकल आयज जायते पाद्री आयज ह्या हितून आसा तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आमचे कॉयर हे भयणांक आमी चडान चड देव बरें करूं म्हणटा तशें आमचो सांकिस्त भाव ताकाय आमी देव बरें करूं म्हणटा फादर तुमी आमच्या पासत मागलां आनी सदांच मागता पूण जे आयचे आमचे बोटकार भाव थोडे आमचे भाव परदेसान आहाय तेंच्याय नांवान आमी तुमकां आयच्या ह्या मिसाची परबेची शेबासकी हो हें सगळें आमी तुमकां दिता आयज जायते बोटकार भाव एकवटान आमचे तिनूय सेंटर हे तिनूय सेंटर आमी बाराबोर रावन आमी हे मीस भेटयता आनी हे खुशालकायेनी आमी मीस भेटयता आमी देवा कडेन गोंय साहेबाच्या पांयाचे सकल आयज आमी हांगा आसा आमी मागता आमच्या बोटकार भावां पासत की बोटकार भाव जायते हें वर्स बरें जावपाक आनी सगळे हे खुशालकायेन बिजनेस हे आमचे नुस्त्याचो धंदो आमी करता तो एक बरो धंदो जावचो गोंय साहेबान आमचेर बेसांवां घालची आनी आमचे ज्यो फॅमिली आसा नुस्तेकार भावांच्यो आमचे सगळे भाव भयणांचे तेंचेर बेसांवन तांकां भरचें जरी तर आमी जरी तर चुकता वो आयज आमी जी कसली चूक जाता वो आमी आमचे प्रॉब्लेम आमी मागता ह्या गोंय साहेबा लागीं की आमच्यो ह्यो सगळे नुस्तेकार भावांच्यो फॅमिली एक सुखी फॅमिली जावची आनी सुखी आसची आनी देवान जे कितलेंय जे रीण वो त्रासान आमी पडलेले आसा तें देवान वो गोंय साहेबान हें आमचें हें आमकां पुरा करपाक हो आदार करचो इतलें सांगून हांव आनीक पावटी जे आमचे हे तिनूय सेंटर जे आमचे भाव हांगा येयल्या आमी तुमकांय सगल्यांक चडान चड देव बरें करूं म्हणटा आनी तशेंच जे परदेसान आहाय आमचे थोडे बोटकार भाव आनी तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी हे आयच्या मिसाची खुशालकाय आमी ताका आवडयता देव बरें करूं
हांवें तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक वर्साच्या वर्सा तुमी व्हडे म्हणून भक्तीन आनी सगळ्यान बरोबर येतात. एक खुशालकायेचें घडप म्हणून कित्याक तुमी आख्या गोंयांत सान बरोबर येतात ते एक मिलागूत म्हणूंक जाता. कित्याक आयज काल हें घडटा कित्याक सगळे कडेन मोटरां आसा पूण काळयेजूय आसूंक जाय बरोबर येवंक आनी हे मीस भेटोवंक. कित्याक आमच्या गोंयांत ना जाल्यार हिंचोर पावतले आनी तुमी राखतात आनी सांबाळटात तें हे भाशेन तुमचेर भरपूर आशिर्वाद मागता. थोडी कळवणी तुमकां दिता हांगसर कितें जाता पळय तें. मिसां आमची आतां वाडलेली आसा कित्याक आमचे पाद्री हांगसर आसात ताका लागून. तर पयले मीस 6 जाता आमचे सदांच. आयताराची 6, 7, 8 ही 3 मिसां आमचे भाशेन आनी 9-15ची मीस इंग्लीश भाशेन. आनी केन्नाय अशी तुमची मिसां घेता हांव 11 ते भाशेन. 11 दिसांनी 3 मिसां आसतात. 6, 7 आमचे भाशेन, 8ची मीस इंग्लीश भाशेन. हे सगळें तुमच्यान युट्यूबाचेर पळोवंक जाता आनी हांव जाणा तुमी पळयतात म्हणून. कित्याक लागून कित्याक आख्या संवसाराक लोक भाग्योन फ्रांसीस शेवर अशी येवंक आशेतात जायना. खूब त्रास आसात, खूब कठिणी आसात पूण हांगसर तांकां येवंक ह्या युट्यूबाचेर मेळटा आनी तांकां हो आशिर्वाद मेळटा. ताका लागून ती खूब जाणां आमच्या मिसान वांटो घेतात. कितलीं जाणां आतां दुयेंत आसात तांकां येवंक जायना. कितलीं जाणां इस्कॉलाक वेतात वो कॉलेजीक वेतात वो कामाक वेतात तांकांय अशें जाता पूण मिसाक येवंक जाय. ती घेतात, भाग घेतात. तांचेर सगळ्यांचेर आशिर्वाद. दर म्हयन्याचे 6 तारखेर कित्याक 6 तारखेर सायब गोंयांत पावलो. मायेचे 6 तारखेर 1542 वर्सां. ह्या वर्सा 483 वर्सां बत्तात ताका. आमी ते म्हणून सेलेब्रेशन केलेलें मायेचे 6 तारखेर. पूण सदांच 6 तारखेर हे सायडीन गेलीं की ना बांय कडेन म्हणटात थिचोर एक कपेल आसा. ती कॉलेज आसलेली. ती कॉलेज ताका दिल्ली. तो हांगसर गोंय आयल्लो तेन्ना हें नासलेलें, तें आसलेलें. पूण आतां तें कांय ना. थिचोर फकत एक आर्च आसा आनी तें कपेल आसा. थिचोर आमी 10 वरांचेर मीस घेता आमचे भाशेन. पूण ताच्या आदीं मातशें मागणेंय कोत्ता, तेस कोत्ता, नियाळ कोत्ता पवित्र पुस्तकाचेर, देवाच्या उतराचेर आनी मागीर मीस येता. आतां 500चे वयर लोक येवंक लागलेलो आसा थिचोर. कित्याक भावार्थ थिचोर एकदम जिवाळ जाता आनी बोरव्याशान ती सगळें मागता तितलें ताका मेळटा. तर ताका लागून 22 येथान सांतिनास हो पुतळो पळय फाटल्यान आसा तो सांतिनासाचो. सगळे फुंडादोर पळय आसात ते आपल्या नांवान आपली ही पळय आसा सोसायटी कॉंग्रिगेशन आपल्या नांवाचेर आदारलेली आसलेली. तो म्हणूंक लागलो म्हज्या नांवाचेर कांय ना, जेजूच्या नांवाचेर. ताका लागून पळयात मिसाच्या वेळार सांतिस्मो साक्रमेंत म्हणून तूं वयर उबारता तेन्ना तो थिंचोर पळयता आनी ताका दर्शन घडटा प्रत्येक वेळा. आनी तो सोल्दाद आसलेलो तरी पूण इतलो तो भितरल्यान जेजूक पळोवन रडटालो. उमाळ्यांनी हे भाशेन ताका तो अणभवतालो आनी ताका दर्शनूय घडटालें पवित्र त्रित्वेचें. पळयात वयर पवित्र त्रित्वी आसा, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो. हें हांगसर ह्या इगोर्जेन घडटा म्हणून आमी हें करता. आतां ताचें नोवेना स्टार्ट जातली 22 येथान. आमी असो विशय धरलेलो आसा. तो सदांच म्हणटालो हांव यात्रेकार. आतांय आमी यात्रेकार म्हणटा म्हणून तें लागू जाता. सांत इनास दी लोयला यात्रेकार बोरवाशाचो फोलेर. आतां लुचे म्हणून हो एक विशय नेणलेलो आसा बोरवासाचो. तर हें आमी जोडून ते भाशेन घेतलेलें आसा. तर हाचेर आमी नियाळ कोत्तले कशे भाशेन देवाचो उजवाड ताचेर पडलो आनी ताचें परिवर्तन जालें ह्या दिसांनी. फुडल्या म्हयन्यांत आगोस्ताच्या हांगसर हे भोंवतणच्यो सगळ्यो फिरगोच्यो येतात रोमारीन. कित्याक त्या काळार
शेत रोयलें की ना आतां कोणसां येवंक लागतात ती हांगसर येवन मागणें कोत्ताले सगळें देवान बरे भाशेन करच्याक ती खूब वस्तू घेवन येतात आमच्या गरीब भावा भयणां हांगसर येतात म्हजेशी 25 जाणां तरी पयले प्रत्येक म्हयन्याक ती आदीं पासून आसात नोयांक कांय तितलीं घेवंक ना तांकां वर्सभर हें सगळें हांव पावयतां आनी तांकां दितां तर हे भाशेन ऑगस्टाच्या म्हयन्यांत तें आसतलें तुमकां सगळ्या जाणांक परतून देव बरें करूं म्हणटा आतां मांडावळ अशी आसा हांवें सगळ्या लोकांक आतां भायर दवरलो ती आतां भितर येवची ना वर्साच्या वर्सा आमकां गोंधळ जातालो सगळीं दारां बंद केल्लीं आसा मीस जातकूच तुमी तुमलान वचात आनी ते सायडींतल्यान तुमच्या जेवणाच्या भागांत वचात आनी मागीर तुमी गेलीं की ना आमी हें परतून उकतें करतलें हांव हे सायडींतल्यान ती येतलीं आनी ते सायडींतल्यान ती भायर वतलीं तुमी ते सायडीन रावात तुमचो कोणाकूय दवरात थंयसर ती थंयसर तुमचे बरोबर मिसळ जायना जावच्याक थँक्यू आतां उबी रावया सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं तुमची मान बागोवन हो आशिर्वाद आमी घेवया सर्वेस्वर तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी सांबाळूं आमेन आपल्या मुखावळचो प्रकाश तुमचेर फांको तो तुमकां मोयपासान आनी काकळुतीन वागोवं दुलोबायेन तो तुमचेर आपली नदर घालूं आनी आपली शांती तुमकां दिवं आनी सोरपुदीदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचें सगळें सदां आसूं आमेन वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा परतून तुमकां देव बरें करूं म्हणटा चड करून जाणी सगळें वाचप केलेलें आसा बाकीची मांडावळ केल्ली आसा तुमकां देव बरें करूं सगळें आतां आमी मागणें म्हणया बरोबर भाग्यवंत फ्रांसीस शेवेरा जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तुगेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूम दिली ना ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता जण एकल्यान आपणाक जाय तें भाग्यवन फ्रांसीस कडेन मागचें आमच्यो त्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबें बापाक वाकणटा आमेन U20 page 240 U20 check.